Speaker sir, under subsection 2 of the section 49, the rule of procedure and conduct of business of the Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone the unstarred elective number 149 and 102 to be next sitting either on the 8/8/25 of the present session of Goa Legislative Assembly. Yes. Unstarred. Yes. मुख्यमंत्र्याची हांव दखल घेवन हें सांगूंक सोदतां. पयर आमी एक ग्राम सेवकाचो इश्यू हाडिल्लो, मागीर हें जातकर हांगा डिमांड जातकर हांवें एक RTI घाली आनीक तुमचो विजिलन्स डायरेक्टराक हो ऑरवील वालिश म्हणटा तेजेर रिकमेंड केला डायरेक्टरान ताका सस्पेंड करचो, चीफ सेक्रेटरीन रिकमेंड केला सस्पेंड करचो, डायरेक्टर पंचायत ताका करना हें म्हाका रिप्लाय दिल्लें आज. करिना ताका? करिना ना करना म्हणून. स्पीकर सर, हांव फायल मागून घेता आणि कितें जालां तें पळयता हांव सांगता ताका. ना हें जावंक जाय, नाजाल्यार दिस इज अ कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ हांव एडमिनिस्ट्रेशन. फायल मागून घेता आणि तेन्ना तुका कळटा. कित्याक हें तुमचें आयिल्लें आहा म्हाका. ओके. Yes. Yes. Start question 1. Sri Ganesh Gaonkar. फायल घेऊन यो. No. Yes. Start question 2. Kedar Naik. Because I may be permitted to ask question number 2P. 2B. Speaker sir, राव आन्सर सांगून यो. because a question I विचारलेलो, the various subsidies and support prices provided by the government to aid its agriculture sector to focus on paddy cultivation and horticulture, with details of beneficiaries from Saligaon constituency since March. So, Speaker sir, हेजेर म्हाका first question घेवपाक जाय की हार्वेस्टिंग मशीन्स जी आसा Saligaon constituency माती मोव आणि उदक भरलेले आसना कारणान स्पीकर सर हार्वेस्टिंग मशीन आसा ते पर आवर चार्ज करताले. आता भितर 18 मिनटां वाडयल्या, पण पर आवर आणि 1 एकर जमीन. सो स्पीकर सर, आमच्या शेतांनी आमच्या 5 पंचायतीन मेजर शेतां जाता, त्या 5 पंचायतींनी हार्वेस्टिंग मशीन घातले काय ताका ऑलमोस्ट 1.5 hour एक म्हणजे 1 एकर 4000 स्क्वेअर मिटर शेत हे करपाक लागून 1.5 वर लागता. आणि ताका लागून स्पीकर सर एवरी इयर शेतकार भाव जे आसा हांकां एक्स्ट्रा पयशे फारीक करचे पडटा. स्पीकर सर, तशेंच आनीक रोपणी, जेन्ना आमी रोपणी लायता आनी ती आतां स्पेशल ट्रान्सप्लांट करपाची मिशिनां आयल्या, ती मिशीन सुद्दां आमच्या साळगांव मतदारसंघाची शेतां आसा, सालिगांव, पिलेन, निल्ला, गिरी, सांगोळडा, हे मिशीन घालपाक जायना. सो ताका लागून तांकां मॅन्युअली ती रावची पडटा रोपणी. सो हेजेर स्पीकर सर सबसिडी कांय ना. मॅन्युअली लेबर घालून जर लायतलो जाल्यार हेजेर सबसिडी कांय ना. म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान आन्सर दिवचें की पयले एक आमचे हार्वेस्टिंग मिशिनाचे 1 वर 18 मिनटां आसा ते 1.5 वर करचें, आनी सेकेंड आमचे रोपणी जी लायता हातान मॅन्युअली लेबर घालून, हेजेर सबसिडी ना, ती सबसिडी तेंच्यांनी आमकां दिवची. स्पीकर सर, जालें तुगेलें? फर्स्ट क्वेश्चन. सबसिडी जाय तुका? फर्स्ट क्वेश्चन हय सर. सबसिडी सबसिडी टायम वाडोवचो, 1.5 वर करचें. आ 1.5 वर करचें. 1 वर 18 मिनटां आसा ते 1.5 वर करचें. एक एकराक लागून हार्वेस्टिंग मशीन. 1.5 वर 1 वर 22 मिनटां. टायम वाडोवचो? हय टायम वाडोवचो? टायम वाडोवचो. अरे कित्याक विचारता? टायम दिल तुका. आ बरें गूड. ओके. आ आणि रोपणीचेर सबसिडी आसा न्ही, ती आमच्या थंय लेबर घालून लावची पडटा. रेवट शेतां आसा आमची, ते मिशीन चलना ट्रान्सप्लांट करपाचें, मिशिनान रोपणी जायना. काय ऐकू Yes. सारखे हांव ऐकवा येतलें. ऑनरेबल मिनिस्टर, आमची थंय रोपणी लायतात न्ही, थंय मिशिनां घालून मिशिनां चलना आमच्या हितून. बटन ऑन हा मरे, व्हॉल्यूम वाडय. तो आमचे लेबर आसा न्ही, वाडे वाडे मशीन सांग आता सांगू लय. ऑनरेबल मिनिस्टर, आमच्या सालिगांव रेवट जमीन असल्या कारणान थंय मिशिनां चलना ट्रान्सप्लांट करपाची, म्हणजे मिशीन घेवन रोपणी करता पळय ती. सो ताका लागून आमकां मॅन्युअली करची पडटा. पण मॅन्युअली जर करीत जाल्यार लेबरांची सबसिडी कांय ना. सो ती हांव रिक्वेस्ट करतालो ऑनरेबल मिनिस्टराक, ती आमकां सबसिडी दिवची, कित्याक थंय मिशीन घालून आमकां कसलोच फायदो जायना. मिशिनाचेर हें आसा, सबसिडी आसा.
स्पीकर सर तुमचे हे पळय आसा लक्षांत घेतला आमी आनी ताका लागून आमी जे हेजे हे आसा पर हेक्टर फाटल्यान पर लायन हे मटेरियल रोवपाक बिवपाक सगळें तुमकां आमी आमची हे आसा कितें आसा ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी मागीर आमी तुमकां दिवंक शकता मागीर तुमी मागपाचें आमचे कडेन मॅन्युअली केल्यार तांकां ओके आमी एक करूया, अपील करू करूया. गव्हर्मेंटाक. Speaker sir, continuation with the agriculture minister, आमच्या अंडर द गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी आमी ते कन्सिडर करपाचें आसा. डेफिनेटली म्हणजे ज्या जाग्याचेर आमी तुजे हे मशीन इम्प्लॉय हे करू शकना आणि मॅन्युअली काम करता कारण खूप कमी शेतकरी आता आसात की जे स्वतः प्रॅक्टिकल अशा पद्धतीचे काम करता. आमी जर बाकी सगळे कडेन दिता आमी पॅडी तुज्या हेका दिता रब्बी फॉर द 25 पर केजी दिता खरीफाक 26 रुपीज पर केजी दिता आणि 2 रुपीज पर केजी फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ द इंडियाची MSP दिता. हे सगळे असताना सुद्धा डेफिनेटली अमृतकाल पॉलिसीच्या अंडर त्याचो विचार करता. एक ताजेर अमृतकाल पॉलिसीन आसा पण ताजेर फ्रेमवर्क आनी गायडलायन आमकां ठरोवपाक जाय. एकदा गायडलायन ठरली कितले दिवपाचे म्हणजे अकॉर्डिंग टू दॅट लेबर यूज करप आनी म्हणजे कितले आमी गोंयकार लावपाक तुमी कितले जाण वापरतात त्या अनुसार आमी विचार करता. त्यामुळे खरं म्हणजे RDAच्या मार्फतूय बी हो प्रपोजल विचार करपाक काय हरकत ना. म्हणजे आमी RDA जे आमचे वर्कर जे पंचायतीन लिस्ट करतात तांकांच थंय यूज करून तांकां ते पयशे दिवप कारण काम केल्या उपरांत ताका सायड बाय सायड पयशे दिवप ह्या हेतू सुद्दां आमी वर्किंग करूं येता. त्या मनरेगाचे कामगार अंडर RDA त्याचो विचार डेफिनेटली ह्या फावटी आमी करता. RDA आनी एग्रीकल्चर डायरेक्टराक बसून एकदा जॉयंटली ठरोवपाक लायता. एग्रीकल्चर मिनिस्टराचें तेच विजन आसा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ती रिक्वेस्ट आहा की टायम आसा तो मातसो वाडोवचो डेड वर्करचो हार्वेस्टिंग मशिनाचो. टायमाचो हांव डेफिनेटली विचार करपाक लायता काय हार्वेस्टर मशीनचो. स्पीकर सर क्वेश्चन नंबर 2 आशिल्लो म्हणजे पेस्टिसायड आनी इन्सेक्टिसायड जे आसा हे स्पीकर सर आमच्या गोंयांत शॉर्टेज आसा. सो एवरी टायम आमकां आमचे सगळे गोंयचे शेतकार आसा तांकां बांद्या वचून घेवचे पडटा. सो हेका लागून जी शॉर्टेज आसा ती म्हाका दिसता तेंच्यांनी हांगा अवेलेबल करून दिवची. सो हेजेरूय हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक शकता. आमी हेजेर हें पळयतात आनी कोणी गोंयकार तर म्हापश्यां बिपश्याच्या अर्जंट तरी एजन्सी घेवन तो विकूंक शकता. तुमी पळय कोणी आसा दिसल्यार जाल्यार एक नंबर जाता शेतकऱ्यांक आमी ताका हें दिता मान्य करता ताका कोण घेता तो. आनी दुसरें आमी आतां मँगो आंबे बिबे रोवपाक हें आसा पळय ताका सबसिडी दिता. पीठ मारपाकूय सबसिडी दिता कळ्ळें तुका. आंब्याचे खड्डे मारपाक आनी आमचे तुमी जाण आसतले आमचे मनकुराद आंबे जे आसात. तिसरो क्वेश्चन तोच आसा. थर्ड Answer क्वेश्चन पयलीं दी सांग. हांव रिक्वेस्ट करता की डिपार्टमेंटाचे हे लोकूय आसा की तेंच्यांनी एक बार्देजान आमकां एक ते एजन्सी अवेलेबल करून दिवची. एवरी इयर आमकां सगळ्यांक बांद्या वचून थंयच्यान आमकां हाडचें पडटा. ठीक आहे सर ताका पेस्टिसायडची शॉर्टेज ना ओके त्या पद्दतीत आमी यूज करता आसतना ज्युडिशियल ते यूज करपाक जाय कारण एक्सेस मोठ्या प्रमाणात पेस्टिसायड मारपूय योग्य न्ही. ताका एक सर्टन क्रायटेरिया तो फॉलो करप गरजेचो आसा. पयलीं सारकें म्हणजे भन्नाट आमी जर सारे त्या पद्दतीत मारपाक लागले म्हणजे रेजिनाल्ड तुका गायड करू शकता त्या बाबतीत म्हणजे सारकें कारण ताच्या बारीक कॉस्ट मोठ्या प्रमाणात एग्रीकल्चर अवेलेबल आमकां ना ते थंयच्यान हाडचें पडटा बांद्याच्यान हाडचें पडटा बारीक सुद्दां हय. स्पीकर सर क्वेश्चन 3 म्हाजो. स्पीकर सर आमी गोंया मानकुऱ्यांत आमी एक फामाद म्हणजे कोणी एप्रील मे म्हयन्यान भायरच्यान कोण यो बॉम्बेकार आमचे कडेन आयलो काय पयलो मागता तो मानकुराद आंबो. स्पीकर सर ओवर द इयर्स इल्लो करून आंब्याचें मानकुराद आंब्याचें पीक जें आसा हें कमी जायत वयता. सो ताका लागून म्हाका दिसता आमी ग्राफ्टिंग कलमां जी आसा ही आमी सुबेज दिवपाची गरज आसा. आनी आमच्या हितून गोंयान एकूच मानकुराद न्ही म्हणजे शिवोलेन दुसरो आंबो मेळटलो आनीक दुसऱ्या गांवांत दुसरो आंबो मेळटलो. सो म्हाका दिसता ही कलमां ग्राफ्ट जे आसा हे दिवपाची सामकी गरज आसा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की म्हाका दिसता चडांत चड आमी अवेरनेस करून ही कलमां जी आसा ही वाडपाची कित्याक आमचो एक हें आमची वळख ती मानकुराद आंबो आनी आमचो प्रायड तो. सो हेका लागून मॅक्झिमम म्हाका दिसता मानकुराद आंब्याची पीक जावपाक जाय. हेका लागून ग्राफ्टिंग करून आमची कलमां आसा ही वेरियस जाग्याचेर तुमी धाडची. हेज्या बद्दल मातशें म्हाका स्पश्टीकरण. आमी झाडां जी आंब्याची माडाची जी आसा खूब आमी पयलींच्यान दितात आनी तितूंत मानकुराद आंबे जे आसात ते गरजेचे आसात आमकां जाय ते गोंयकाराक जाय ते आनी ताका आयज ते आमी मारपाकूय पिट्स मारपाकूय आमी पयशे दिता. जशे बाकीचे स्टेटीन दितात की खड्डे मारपाक अमके पयशे दिता खड्ड्याक मार तशें आमी दवरला आमी खड्डे मारपाक पयशे दितले तुमकां आनी ते पयशे प्रत्येक खड्ड्या फाटल्यान आमी पयशे दितले तुमकां
आनीक जवळ 600 रुपये एक खड्डो मारपाक एक आंब्याचें झाड घालपाक म्हणजे तुम्ही आंबे चड काडचे पिकोवचे आनी आमकां आनी तेजें मार्केट भायर बीन डिमांड खूब आसा हिंदुस्थानात डिमांड आसा ते भायल्या ते बरें आसना ते तोतापुरी तेका आतां कांय ना आमी लोक गोंयचे लोक आंबे मँगो मानकुराद भायल्या लोकांक मँगोराद एक्सपोर्ट मानकुराद म्हणजे ते डिमांड आसा तुवें कितें जमीन आहा तुवें एक्सपोर्ट करपाक आमकां गोंयकारांकूच कमी पडल्या सध्या तुगेली जमीन कितली आसा म्हाजे कडेन जमीन ना घे मरे आनी लाय मरे आंबे थोडे एक्सपोर्ट कर तेका लागून आमकां गोंयकारांक आंबे खावपाक मेळना तर आसतना तेका लागून आमी गोंयकारांनी आंबे लावपाक जाय मानकुराद आंबे आमचे फेमस कसो 500 रुपया कशें एक अमावंट एक्सपोर्ट करपाक आनी ना आमकांच खावपाक ना म्हणून तेका लागून मातशी वाडोवंक तेका लागून चड झाडां रोवपाक आमचे डिपार्टमेंट थंयला तेका लागून खड्डे मारपाक पिट्स मारपाक पयशे दिता आमी 600 रुपया एक पीट मारपाक म्हणजे तुम्ही तुमच्या जमीन जाल्यार घालात तुगेली जाल्यार जमीन आंबे घालात आमी चड करुया मानकुराद एकदम बरें जातलें हेजेर ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें अवेरनेस जावचें आनी जाता इतलें आमी हेजेर म्हणजे Yes. इम्पॉर्टन्स दिवन हें लावया थँक्यू हय दिनेश काब्रा सर आम्ही हार्ड रॉक कल्टिवेशनाक 2 lakhs पर हेक्टर ही आम्ही सबसिडी दिता नॉर्मल कल्टिवेशन आहा ताका 60,000 रुपीज पर हेक्टर ही आम्ही स्पेशली फॉर द मानकुराद कल्टिवेशना खातीर दिता जस्ट फॉर द इन्फॉर्मेशन आणि त्याच बरोबर मानकुरादा खातीर GI टॅगिंग घेवपाचें आमी फायनल स्टेजीत आसा म्हाका दिसता गोंयकारांक मानकुराद आंबो खूब आवडीचो आणि समेस्त खंयसरूय भायरसुल्ले लोक म्हणजे कंपॅरिजन जर हापूस आंब्या कडेन सुद्दां करीत जाल्यार गोंयकार मानकुराद आंब्या सारकी ताका टेस्ट ना ताका आमी म्हणटा बट हें म्हणून जावचें ना त्या ती समेस्त गोंयकारांनी नवीन प्लांटेशन जावपा आमी जाणटेल्यांनी रोयिल्ले तीच मानकुराद अजुनूय खायत आसा आमी मानकुराद आंबे लावपाकूच पळयना आमी फक्त म्हणजे भाशण केलेंच म्हणून जावचें ना मानकुराद आंबे लावपाकूय लोकांक प्रमोट करचें पडटलें हार्ड रॉक झाडांनी हांवें केला आज मेरेन हांव तुका जाय जाल्यार पळयता आनी सांगता म्हाका कोणाक खबर ना की आमच्या हे जो आहा पळय न्ही सिटीजन चार्टर ऑफ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ताचेर क्लियर कट आसा म्हणून हांवें मुद्दामून उठून उबें रावन सांगपाचें कारण तें की एका हेक्टरान जर मानकुराद आंबे जर कलमां लायता आसत जाल्यार आमी 2 लाख रुपया सबसिडी दिता निव्वळ त्या खातीर कळपाक जाय म्हणून सांगलें म्हणून गोंयकारांनी मानकुराद आंबो झाडां लावची जेणे करून इन फ्युचर एटलिस्ट फुडल्या 5 वर्सांनी मानकुरादाचें पीक हे खूब मोठ्या प्रमाणात जावचें आणि आता आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेच सांगतालो जर पीक वाडटलें आसत जाल्यार नवीन भुरग्यांनी बी ह्या एग्रीकल्चर सेक्टरात येवपाची गरज आसा श्री दिनेश काब्रा सॅपलिंग डिस्ट्रिब्युशन जेन्ना आसता न्ही सॅपलिंग डिस्ट्रिब्युशन तेन्ना मॅक्सिमम काजू हे मानकुराद आंबे Okay. सॅपलिंग स्पीकर सर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर रवी नायकबाग असो हांगा ताका विचारपाक जाय जे एनेक्शे 3 तेणें आन्सर दिला स्पीकर सर द डिटेल्स ऑफ प्रोग्रेस मेड बाय द एग्रीकल्चर सेक्टर पूण ते हितून भितर स्पीकर सर हांवें पळयला 2021, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25 एरिया जे पॅडी अंडर रायसा अंडर पल्सीस अंडर सगळे घातल्या तितून एरिया जी आसा ही प्रोग्रेस म्हणटा पूण एरिया पळोवपाक गेल्यार ऑलमोस्ट सेम आसा सगळे एका सेम आसा हांव ऑनरेबल मिनिस्टर प्रश्न विचारूंक सोदता ह्या आन्सराचेर की जर प्रोग्रेस इन एग्रीकल्चर म्हणजे एरिया वाडपाक जाय आणि हे प्रोग्रेस तुम्ही हांगा दाखयला तर एरिया खंयचे त्या सेक्टरान वाडूं ना तर तुम्ही पळयचे तुमच्या उत्तरान सो तुम्ही हेजे खातीर फुडें एरिया वाडोवपाचे खातीर तुमचे स्वता तुम्ही कितें करतले स्पीकर सर स्पीकर सर एरिया वाडल्या सारकें एनेक्शन 3 तुजो एनेक्शन 3 नाही रे टू बी तसंच क्वेश्चन सप्लिमेंटरी कोणाचो केदारान विचारला तोच तोच झाडांचो ओके बरी एनेक्शन 3 तू एरिया पळय स्पीकर सर एरिया पळोवपाक गेल्यार 2021, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25 सगळे एका सेम आसा पल्सीस ग्राउंडनट शुगर केन आर्कनट मँगो बनाना पायनॅपल ऑलमोस्ट सगळे सेम आसा सो प्रोग्रेस कसो जाता म्हाका खबर ना प्रोग्रेस म्हणजे कितें तुवें आतां एरिया जी आशिल्ली ती जर वाडयल्या एवरी इयर वाडयल्या आतां का तुमकां प्रोग्रेस केला म्हणटालो वाडल्या रे काय ना हांव वाचूं सगळे वाचूं तुगेले चष्मा लाय चष्मा लायलो घे बिकॉज सर हांव एग्जाम्पल एकूच दिता इन द इयर 2021 पॅडी म्हणटात ते कॅरीफ सिजनान आनी टोटल रबी सिजनान 32,677
In the year 2021, 32,347. In the year 22-23, 31,519. In the year 23-24, 32,477. In the year 24-25, 32,613. म्हणजे कितें आसा स्पीकर सर प्रोग्रेस ते एरिया भितर जावपाक जाय हेजेर मातशें लक्ष घालचें पत्रावान अशें म्हणजे स्पीकर सर एरिया वाढले बरे गोंयांत तशी आमच्या जमनीची स्कॅर्सिटी आसा ना ना आमी आसा तीच जमीन जरी शेता खातीर राखून दवरली आणि तितूनच जरी शेतां केली आसत जाल्यार ती खूप मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता आणि बाब निलेश काब्राल यांच्यानी विचारला ते जर आमी हॉर्टिकल्चराचे आमी जर पेमेंट्स जर पळयत शेतकऱ्यांक आणि ते एवरी इयर तशें पळोवंक वचत जाल्यार वाडत गेल्या हाज्या वयल्यान प्रूव जाता की आमी गोंयकार आमचो हॉर्टिकल्चर सेक्टरांत खूप मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागला बिकॉज इट इज अ कॅश क्रॉप आणि दॅट प्रूव्ज दॅट म्हणजे आमी एग्रीकल्चरा कडेन खूप मोठ्या प्रमाणात लोकांचो कलय आसा आणि लोक आता हॉर्टिकल्चरांतल्यान पेमेंट घेवपाक लागला यू डोंट कंपेर विथ ओनली विथ दॅट एरिया पण आमी आमच्या सरकाराचें धोरण निश्चित आसा की आसा ती लँड सांबाळून दवरून अजून खाजन लँड आणि बाकीच्यो लँड रिवायव करपाक जरी जाले आसत जाल्यार सुद्दां खूप मोठ्या प्रमाणात आमी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस करपाक शकतले स्पीकर सर हांव ऑनरेबल सीएमाची हेतू मान्यता दिता तुम्ही तुमच्या गावांनी तुम्ही करता आम्ही माझे हांव फक्त प्रश्न आशिल्लो 225 टन आम्ही या वर्साक भाजी विकली हॉर्टिकल्चराचे पूण तितून रिपोर्टान कितें येना स्पीकर सर जेन्ना एक प्रश्न जेन्ना ऑनरेबल एमएलए मागता ती रिपोर्टान कितें लागना प्रोग्रेस जो आसा डिटेल्स ऑफ प्रोग्रेस मेड बाय द एग्रीकल्चर सेक्टर हे जेन्ना म्हणटा पळय रिपोर्टान येवपाक जाय सीएमान सांगले म्हण लोक मागीर हे काडटा दाखयता आमकां अरे तुजे सीएम म्हणटा अशें म्हणटा आनी हांगा कांय दाखयना म्हण तो कित्याक येना अशें म्हाजे प्रश्न तेका इतलेंच आनी कांय ना आमदार बाब निलेश काब्राल यांनी सांगला त्या प्रमाणे त्यांच्यानी हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर कंबाईन करून तो रिपोर्टिंग करपाची गरज आसा हेन्सफोर्थ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान त्याची दखल घेवची दी वेन्झी वेगस जे भाशेन एनेक्स्चर 3 दाखयलां की दी एरिया हॅज नॉट इन्क्रीज 5 वर्स एरिया गेलो ना सो खंय काय तुमी तेजे चिंतले आसतले आनी त्या चिंतूनूच तुमी आतां रिवायज सपोर्ट प्रायस जो रायसा 2 रुपया वाडयला हे चिंतून केल्ले 2 रुपया तुमकां दिसता हे 2 रुपयाचेर फार्मरां आनी फायदो जातलो भरपूर आनी ते हॅपी आसतले विथ 2 रुपीज वॉट कायंड ऑफ अ प्रॅक्टिकल डिसिजन वॉज दीस टेकन जेन्ना एरिया वाडना म्हणजे तुका कळ्ळें एरिया वाडना म्हणजे यूथ येना आनी जमीन तुगे वाडोयना पूण तुमी डिसिजन घेता 2 रुपया वाडोवपाक हे डिसिजन कोण घेता 2 रुपया तुका 2 रुपया म्हणजे व्हडले फार्मरां शिरी पडटले तुमकां केन्ना चिंतिलां हे फार्मर्स 5 वर्स जाले तुगे एरिया वाडना तुगे सपोर्ट सिस्टम जो आहा एरिया वाढले बरे तुगे मिनिमम सपोर्ट प्रायस जो आहा बाबा एरिया वाढल्या 5 मुगे क्वेश्चन तुका ते 2 रुपया तुम्ही वाडयले ते कित म्हूण चिंतून वाडयला कोण वाडयले 2 रुपयाचेर आनी तुगे प्रोग्रेस जातलो पेडीचेरी तुका दिसना आनी वाडपा जाय म्हणून 2 रुपीज इज नथिंग नो एरिया वाढले बरे हय सो 2 रुपीज इज नॉट अ प्रॅक्टिकल सोल्युशन हे बिस्त वाडयला नावा पासत त्या लागून तू वाडय म्हणटा आय थिंक स्पीकर सर हेजे मातशें लक्ष घालपाक जाय 2 रुपीज जे वाडयला नावा पासत वाडयला प्रॅक्टिकली मॅच जायना जो डेटा दिला ते डेटा प्रमाणे फार्मर्सा कडेन एनालायज करून एटलीस्ट 25-30 रुपीज एशकोन रेट चोवपा जाय नॉट विथ 2 रुपीज इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ ओनली रुपीज 2 रुपीज आमी एग्रीकल्चराच्या बाबतीत सगळ्यो ज्यो सबसिडी दिता पळय न्ही त्यो जर एकंदर पळयत म्हणजे आमी फेन्सिंगा खातीर सबसिडी दिता आमी प्लांटेशना खातीर सबसिडी दिता आमी हार्वेस्टिंग करपा खातीर सबसिडी दिता इरिगेशना खातीर सबसिडी दिता ओवरऑल ह्या सगळ्या सेक्टरांत आमी सबसिडी दिता आनी आतां तरी आमी रायस फ्लोर मिल रायस हे जे आहा पळय न्हू तोय घालपाचो ठरयला जेणे करून आमचे सगळं रायस भात जे असले पळय न्ही आतां पर्यंत हांगासर भायर वयताले एक्सपोर्ट आनी प्रोसेस जावन येताले आमच्या अंडर बायोडायवर्सिटी ह्याच्या अंतर्गत एक ताजोय विचार आमी केला म्हणून म्हाका दिसता शेतकऱ्यांक जो सपोर्ट दिवपाक जाय पळय न्ही तो 100% आमी सपोर्ट दिता इन्क्लुडींग म्हाजें तर म्हणणें आहा की आमी किसान क्रेडीट कार्ड सॉयल हेल्थ कार्ड आमच्या फाटल्या 6 वर्साच्या टेन्युअरांत हाजो जर नंबर पळयत जाल्यार डेफिनेटली हाजो नंबर डबल जाला हे म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता त्या खातीर हे सरकार जे आसा पळय न्ही हे शेतकऱ्यांक सपोर्ट करपी सरकार आसा हे शेतकऱ्यांचें सरकार आसा म्हणपाक काय एक रिक्वेस्ट इम्पॅक्ट असेसमेंट फार्मर्सांक जे कोण ही जमीन रोयताय तांकां आपोयाय आनी प्रत्येक जाणागेलो फीडबॅक घेयाय की कितली 2 रुपये हेल्प जाता वो जायना आनी कितली केले जाल्यार हेल्प जातले आनी हे एसेस करून मुखार वयलो रिवायज प्रायस दिल्या पळय न्ही आमी जो सपोर्ट प्रायस दिता त्याच्या पेक्षा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे इट इज एक्स्ट्रा 2 रुपीज आमी ताका दिवपाक लागला आमचो सपोर्ट प्रायस आसाच आसा येस गीता रुलकर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक एक
प्रश्न विचारूंक सोदता एनेक्शन 2 चे रिप्लाय दिला म्हणजे एश्युअर्ड प्रायझीस फॉर एग्रीकल्चर पर्पज म्हणजे नाल्लाचेर तुम्ही विचारता नाल्लाचो एश्युअर्ड प्रायस हा 15 रुपया आता प्रोड्युसर जो आहा तो होलसेल घालता तेका 30 ते 35 रुपया नाल्ल घालता. आणि हांगा एग्रीकल्चरचो रेट हा 15 रुपया सो ह्यो 15 रुपया कित्याक केला म्हणजे 13 रुपयान जर घेतलो 2 रुपया एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान शेतकऱ्यांक दिवचो पूण जेन्ना प्रोड्युसर 30 रुपया 35 रुपयान घालता आणि तुझो हांगा 15 रुपया म्हणजे तुझो रोल डिपार्टमेंटाचो कांयच ना. म्हाजो प्रश्न इतलोच आहा 15 रुपयाचे तूं 30 रुपया हे वाडयतलो ना. येस नाल आणि मंत्री वाडोवपाक जाय 15 रुपया रेट जो आसा तो कितें म्हाका दिसता 20 रुपया कितें दिता न्हू 15 रुपया 15 रुपया मार्केटाक मार्केटात 35-40 रुपया आसा परचेज करपाक तुझे 15 रुपया आमचे पडना ते वाडोवंक जाय. तेजे विचार करता आमी येस विचार करता. नेक्स्ट क्वेश्चन से अलेक्स लॉरेंस क्वेश्चन नंबर 2 3 To be permitted to ask 3B. 3B आज एग्रीकल्चर बेटी म्हाका पत्ता मरे 3B 3B या आसा आमगे फार्मर आसा पळय हो आसा आमगेलो शेतकरी रिप्लाय एज पर सायकल ठीक है सर. The gap between local vegetables procured and vegetables imported is 20 tons. म्हणजे 20 टन आमी शॉर्ट पडटाय जे प्रोडक्शन आमी गोंयांत काडटाय आनी गोंया भायर हाडटाय. ते स्टेप्स जर घेतलो जाल्यार हे रिड्यूस करपाक according to me this figure is not correct. This figure is not correct because you certainly don't have the answer. Anyway, we will not go into that. Rara, we will not go into that. कित्याक 20 tons ही शॉर्ट जावपाक शकना. 20 tons म्हळ्यार कांय न्ही. So I was हांव क्वेश्चन रिप्लाय चेक करतालो आनी रिप्लायान चेक केलें जाल्यार आहा यू हॅव डन अ नायस थिंग. तुवें यंग फार्मरा एक ब्रँड एम्बेसिडर म्हूण केला वामन सावंत नो प्रॉब्लेम यू हॅव डन समथींग फॉर एग्रीकल्चर. But here is what are you doing, what are your plans to improve the production. म्हणजे आता ग्रेटेस्ट चॅलेंज हा भुरग्यांक कितको एग्रीकल्चर व्हरपाचें म्हणजे नेक्स्ट जनरेशन कितको व्हरपाचें. तुगे जनरेशन जालें काबार मुगे जनरेशन आनी त्या तेंपार तेंय गांवां जातालें. नेक्स्ट जनरेशन कितको वतलें तें तेका लागून तूं कितें स्टेप्स घेतलो because you said that 8,800 hectares are there under cultivation. Even that I doubt. Even तेजे फिगराचेर हांव तुका हें कोत्ता. I will say that I am not sure. I mean, I am not happy with those figures. But still, what steps are you going to take? तूं भुरग्यांक एग्रीकल्चर येवपाक मुगे एकूच म्हणणें आहा जेन्ना आमी इतले एग्रीकल्चरान काम करताय I will come to subsidy मागीर. What steps are you going to say? म्हणजे तूं भुरग्यांक एग्रीकल्चर भुरग्यांक एकूच हेतो आहा एक भुरगे जायते हेतो कितें आहा आमकां कितको प्रॉफिटेबल जातलें आमी कितको जोडटले. आज आमी एवरी पर्सन इज लुकींग एट इंट्रस्ट म्हणजे आपणाक कितें फायदो आहा त्या बाबतींत तूं कितें करतलो. स्पीकर सर तुमी खबर आसतली मडगांव आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे ट्रेनिंग सेंटर आसा आनी थंय चडशे भुरगे यंग भुरगे चडशे येतात आनी चड हे ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट ट्रेनिंग येता आनी आमी तांकां ट्रेनिंग दिवन उमेदीन येता ते कित्याक येतात ते आमच्यो ज्यो जमनी आसात त्यो आमच्यो जमनी राखून दवरपाक आमकां त्यो जमनी जाय जाल्यार फाल्यां जर जमनी कोण सगळ्यांनी गेल्यो हाती भायर आमी गोंयकार परकी जातले म्हणून ताका लागून आमच्या भुरग्यांक आतां हें येयल्या जाग येयल्या आनी ते भुरगे सगळे ते ट्रेनिंग येता आमचे मडगांव ट्रेनिंग सेंटराक आनी ते भुरगे येता ट्रेनिंग घेतात आनी हेच्यात शिकलेले भुरगे येतात सगळे गोंयचे येता सगळे आनी ते भुरगे आयज तांकां इंट्रस्ट जाला आनी हांव तांकां इंट्रस्ट घेवचो अशें म्हणटा की आमकां आमची जमीन आमकां जाय आमी राखून दवरपा जाय आनी तांकां ते आयज तांकां दिसलां भुरग्यांक उमेद येयल्या की आमची जमनी दवरपा जाय जाणटेल्यांची पुर्वजांची जमनी आसा त्यो राखून दवरपाक जाय ताका लागून जशें तूं करता
तशें तूं करता पळय शेती ते हांगा तुगेले कॉन्स्टिट्युन्सी कुर्तोरी तशें तांकांय मातशें उमेद हाडपाक जाय तेन्ना तांकांय व्हरून दाखोवपाक जाय तूं कशें शेतां रोयता कितें करता सगळें तशी तूं ट्रॅक्टर घालता तूं शेतकरी बरो शेतकरी आहा तूं तांकां भुरग्यांनी स्पीकर सर हांव एड ऑन करता स्पीकर सर आमी आमच्या सेकंडरी एड्युकेशन लेवलाचेर 8वी 9वी 10वी हांगासरूय बी तांकां एग्रीकल्चर सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केला आनी एग्रीकल्चर सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करता आसतना तांकां सगळी इन्फॉर्मेशन एग्रीकल्चराची ही दिता आतां तर आमी सुरवात केला की तांकां एक्चुअली शेतान व्हरोन तांकां प्रॅक्टिकली ते दाखोवप दॅट इज वन 11वी 12वी ह्या हेजेर एग्रीकल्चर हो ऑकेशनल सब्जेक्ट आसा जेणे करून तांकां 11वी 12वी ही एग्रीकल्चर जाका इंट्रस्ट आसा ताका शिकपाकूय मेळटा तिसरी गजाल स्पीकर सर आमी आमची एग्रीकल्चर कॉलेज सरकाराची सुरवात केली जेणे करून ओल्ड गोवा हांगासर आमी नवीन कॉलेज बिल्डींग बांदपाकूय घेतल्या आतां जवळपास आमचे भुरगे 43rd इयरान पावल्या जे एग्रीकल्चर कॉलेजी खातीर दर वर्सा भुरगे भायर वयताले जवळपास 10 ते 12 भुरगे तरी दर वर्सा एग्रीकल्चर कॉलेजीन एडमिशन घेताले आनी म्हाका दिसता विजय एका सारकी खबर आसतली इज अ BSc इन एग्रीकल्चरिस्ट त्या खातीर एग्रीकल्चर घेतल्या उपरांत इन ग्रॅज्युएशन इन एग्रीकल्चराक कितलो व्हडलो स्कोप आहा तेच लक्षांत घेवन आमी स्वताची आमची कॉलेज सुरवात केली जेणे करून दर वर्सा 60 भुरगे ताका एडमिशन घेता इन फ्युचर हे भुरगे हे वेगवेगळ्या सेक्टरांत काम करपाक शकतले नॉट ओन्ली एज अ म्हणजे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर अशें म्हणूनच न्ही तर हे भुरगे आपले स्वता एग्रीकल्चरिस्ट जावपाक शकता इतको व्हडलो स्कोप हो एग्रीकल्चरान आसा आनी हे सगळें सांगता आसतना म्हणून नव्यानूच आमी एग्री क्लिनीक इट इज अ गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम आसा ती ऑलरेडी आमच्या प्रायवेटली एकट्यान सुरवात केल्या आनी दोज आर ग्रॅज्युएटेड इन अ बॉटनी किंवा ग्रॅज्युएटेड इन अ एग्रीकल्चर रिलेटेड सब्जेक्ट तांच्यांनी जर एग्रो क्लिनीक इट इज अ फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे ते केल्या उपरांत विथ द सबसिडी लोन गव्हर्मेंट दिता एग्री क्लिनीक कोर्स हो आमच्या साखळीत सुरवात करता त्यांनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो एप्रुवल घेतला आणि हो कोर्स जर केल्या उपरांत ताका 20 लाख रुपीज पर्यंत गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे सबसिडायज लोन दिता तेच्यानी आतापर्यंत आमी फक्त आमची क्लिनिकां पळयली आता एग्री क्लिनिकूय सुरू जावपाक लागल्या म्हणजे तेजी सॉयल टेस्टिंगा पासून आमी नवीन एग्रीकल्चर कितें घेवचें ऑर्गेनिक कशें करचें कशा पद्दतीचें प्लांटेशन करचें हाजो सगळो विचार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हे करपाक लागला आणि ताका सपोर्ट हो गव्हर्मेंट करता म्हणजे इट इज नॉट जस्ट ओनली द एग्रीकल्चर त्या ती गोंयांत हे खूप मोठ्या प्रमाणात एग्रीकल्चराचेर इवन दो द रिसर्च जे आहा पळय न्ही म्हणजे आमचे एला फॉर्म्स आसात ICR आसात की ICRांतल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीचे रिसर्च एग्रीकल्चरांतले हे सुरूच आसता आणि हल्लीच आमचे केंद्रीय कृषी मंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान हांच्यांनी जवळपास 12 दिसाचे कॅम्प केले जेणे करून पुराय गोंयभर जवळपास 12 तालुक्यांनी तेंच्यांनी सॉयल टेस्टिंग व स्पेशल लॅब प्रोविजन करून सगळी कडले सॉयल टेस्टिंग केले इतके इम्पॉर्टन्स जे आसा ते एग्रीकल्चराक केंद्र डबल इंजिनचे सरकार हे दिवपाक लागला म्हणून शेतकऱ्याक इम्पॉर्टन्स आसा त्यात हो प्रयत्न केंद्र डबल इंजिनच्या सरकारा मार्फत सुरू आसा Speaker sir, I just want to tell the chief minister सांगून सुद्दां हे भुरगे पड तूं म्हणटा तांकां शेतांत धाडटलो आनी शेतांत शिकयतलो आनी सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करतलो तुका जावपा ना पेरंट्स भुरग्यांक शेतांत येवपाक सोदनाय आनी भुरगीं प्रिपेर्ड नाय शेतांत देंवपाक कित्याक दीस भर तीं घराक आज पयलीं आमी हेडो वयताले आनी पांय मातशें झाडांत घेताले रोगत येताले आतां भुरग्यांक जायना सो दीस चॅलेंज इज देयर बिफोर यू हे भुरग्यांक विचार कोणाक एकल्या शेतांत देंवपाक जातले ते दुसरे दिसा परत देंवपा न्हय नाल्यार तेंगे आवय बापूय तांकां देंवपाक दिवपा न्हय नाव सेकंड पार्ट हांव एग्रीकल्चराचें सांगू तुका तूं सब्जेक्ट करता आसतना द ओन्ली वे यू कॅन डू इट is by increasing the support price, by increasing the price at what you buy, by giving more subsidy, kityaku profitable korpak. Out of the 100 students that are there in one class, एकलो दोग जाण गेले बरे हा आणि तेतू दोग जाण गेले जाल्यार ते प्रॉफिट मेळना जाल्यार तेही भायर सरतले. So steps have to be concentrated on increase in subsidy. Therefore, I will ask you, तुका तुगेली भेंडी प्राइस, जावं तुगेली बॉटल गोड, जावं तुगेले कुकंबर, जावं तुगे ब्रिंजॉल, तुगे प्राइसीस सगळे सेम आहाय. चिली रेट 42 आहा, मागीर भेंडी रेट 50 आहा, बॉटल गोड तुगेले 30 रुपीज आहा. All these rates are कितले वर्स जाली तितली आहा. केदोन तूं इन्क्रीज करतलो आम तुका आय हॅव बीन टेकिंग रिप्रेझेंटेशन टू यू मेनी टायम्स. हांव 2-3दां 4दां मेळ्ळां मिनिस्टराक आनी हांव चीफ मिनिस्टराकूय सांगता की हो प्रायस म्हण तो इन्क्रीज जावपा जायो. हो प्रायस इन्क्रीज जाले जाल्यार आतां थोडे शेतकार उरले, आतां दिसत तितून ना ते थोडे शेतकार उरले. हे शेतकारांक जर तर सांबाळटलो तूं केन्ना गिव मी अ टायम लिमीट वेन यू आर गोइंग टू से ते विचार करता म्हणटा चलपाना.
कित्याक विचार करता तेदो म्हळ्यार आनी तूं विचार करता म्हळ्यार आनी 5 शेतकार स्टॉप जाताय. सो एवरी टायम विचार चलना. मुगे एकूच रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक, तूं केन्ना ही रेट चडयतलो तांकां रेट जो तर मायज दिले जाल्यार ते एनकरेज जातले म्हळ्यार न्हय शेतकारांनी हे नाही. हे थोडे भुरगे येताय ते आहाय तांकां सांबाळपाक कोर. आणि हे फिगर पडे हा तुगेलो तुवें फिगर दिलो तो 20,000 टन्स म्हणटे इट इज नॉट 20,000 टन्स. आणि भायर सान आनी त्या भायर भाजी येता तुगे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन नो डाउट दे आर डुईंग अ गुड जॉब नो डाउट. They are made into profit. They are running well, no doubt. And after that, there is something else, Speaker sir. Yes, how much pesticide? Okay, Sir. pointed question. Taka, what are you doing for the second question? Mugele, what are you doing to increase the rate of this? Rate at which you buy from the farmers in Goa. Farmeranकडे गोयचे farmeranकडे तू rate घेत ती केन increase करतलो ती increase केले बगर आणि तुगेले शेतकार एनकरेज जाशनाय. आता आमी जे तुमी जाणा आसता की अग्रीकल्चर पॉलिसी जी आमी केल्या आनी तितून पॉलिसी कित्याक केल्ली आसा की खंयची जमीन बेश्टी पाडांक उरची न्हू म्हणून. आनी ते पॉलिसी भितर आमचे सगळे तरेचे आसा. आनी आमी ते तूं म्हणटा त्या प्रमाणे मनशां जे आसा आमचे हे आसा गोंयचे लोक जे शेती करना कांय करना तांकां हे जे रेट आसा पळय आमी आतां हे आसा आमी रोखडे रिव्यू करतले चेंज हे करतले केन्ना रोखडे करतले ओकडी म्हळ्यार केन्ना बिकॉज वाय यू नो स्पीकर सर इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव कित्याक जोगोटा आय एम नॉट ही इज माय मोस्ट फेवरेट मिनिस्टर. ताडे मानागा इट्स अ फॅक्ट. बट एग्रीकल्चरान you have to do it. You are तुका खबर आहा तुगे कितू शेतकार आहाय ते. So we want that rate to be increased. No, he is my favorite because of a different reason. But no, he is my favorite for different reason. But agriculture is my pet subject. सारको. So तेक लागोन ते agriculture म्हाका तेन एश्योरन्स दिनी बाबा within 1 month he is Speaker sir, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ह्या दोगांय कडल्यान हांव प्रपोजल फायनान्स डिपार्टमेंटाक मागून घेता आणि ताजेर विचार करून बेगिनात बेगीन रिवायज करपाचो प्रयत्न करता. आमच्या एग्रीकल्चर पॉलिसीज ऑलरेडी डिक्लेअर्ड आसा. बट दोगांयचो म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आणि हॉर्टिकल्चर हेंचे कंपॅरिजन घेवन आमी हे रेट जे आहा पळय रिवायज करता. बट स्पीकर सर एक सांगपाक सोदता की गोंय हे बारीक राज्य आसून सुद्दां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन ज्या पद्दतीन आमचे काम करता राज्यात इतर राज्यांनी अशा पद्धतीचे काम चलना. कारण प्रोक्युअर करप आणि विकप हे व्हडल्या जे एग्रीकल्चर डिपेंडंट स्टेट आहा थंय सुद्दां अशा पद्धतीचे चलना. थंयसर प्रायवेट मार्केटिंग सुरू आसता. पण आमी कॉर्पोरेशन करून आमच्या शेतकारा कडल्यान विकत घेवपाची जी संकल्पना आसा ही खूप बरी संकल्पना आणि ताका अजूनय बी म्हणजे एश्युअर्ड प्रायस जेका आमी म्हणटा तो आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन मार्फत दिता. पण एकदा परत खूप वर्सां जालो रिवायज करूं ना. तूं सांगता ते बरोबर आहा. तो एकदा प्रपोजल मागून घेवन तो आणि कंपॅरिजन स्टडी मार्केटा बरोबर आणि इतर स्टेटी बरोबर करून आम्ही तो प्राइस जो आपण हो दिवपाक प्रॉमिस करता. one small thing. ST farmerank हे आहा लोन आहा for 1 lakh loan amount is 1 lakh तो 5 lakhs करपाचो. सेकंड ST farmerank सबसिडी आहा ती 50% केलो आहा. पयली 90% आसलेली अंडर RKVY. आज जो तर जात जाल्यार if not 90 at least 70 or something can be done. These are my 2 suggestions to the government. Kitago, please take this as seriously because there are few people left. इतले मगे contention. श्री दिनेश काब्राल. ऑनरेबल मिनिस्टर उत्तर दिला आणि त्याचे रिप्लाय पळयताले स्पीकर सर. आता त्याचे एक उत्तरान जे हांवें पळयला स्पीकर सर, द गव्हर्नमेंट इज प्रोक्युरिंग व्हेजिटेबल कल्टिवेटेड बाय फार्मर्स at 150% of the average cost of production is the answer to the answer दिल्ले स्पीकर सर. मागीर फुडें एक आन्सर दिला की एक आमचो भुरगो गोंयचो भुरगो एक बरो फार्मर म्हणून तेणी ताका संपूर्ण गोंयचो एक मोटिवेशन करपाक ऑनरेबल सीएमानूय ताका केलो. म्हाका फक्त एक पॉइंटेड क्वेश्चन विचारता स्पीकर सर की जे असिस्टंट जे हायब्रीड व्हेजिटेबल्स एक्सलन्स बी करता म्हाका सांग आमचे सगळे ऑफिसर एग्रीकल्चर ऑफिसर बरें काम करता हांव ना म्हणना. तांकां तूं खंय तरी टार्गेट दितलो बाबा हे वर्सा कल्टिवेशन जे हे केलां हे कल्टिवेशन हे वर्सा आनी वाडोवपाक जाय. जे डिस्ट्रिक्टान आतां वास्को हांव करूंक शकना. वास्को जागोच ना म्हणजे वास्को म्हणल्यार मोरमुगांव जागोच ना एग्रीकल्चर हे करपाक.
हांव प्रश्न विचारता आमच्या भागांतल्यान हांवें पळयलां शेतां बेटां ही पाडांग आसा एक टायपार तुवेंच ते टेनन्सी एक्ट आनी हें हाडपाक तूंच कारणभूत आसलो कारण कितें आशिल्लें स्पिकर सर की कोणाक लोकांक जमीन दिवची ती रोवपाक पूण आज आमचे मतदारसंघात जे WRD उदक दिता मातशें लेट दिता तें मातशें एक लक्षांत घाल कित्याक हे फावटी पावस मातसो आमचें उदक लेट सोडलें जानेवारीन सोडलें सो तें एक लक्ष तुमी घालचें पूण म्हाजें एक पॉयंटेड क्वेश्चन आसा की अग्रिकल्चर ऑफिसर जे JDO वा तेजे सगळे ऑफिसर जे आसा तांकां जे प्रोडक्शन जे लास्ट इयर केल्लें ह्या फार्मरान हेंचे कडेन बसून बाबा ह्या वर्साक हे इतलें प्रोडक्शन तूं करचें हेचे खातीर ही मिटिंगे ते करता हांव ना म्हणना पूण तेजे ऑप्टिमम यूज जायना कित्याक आनी तेजेर तूं कितें घालतलो हांवें ती पॉलिसी तुजी वाचल्या फुल्ली वाचल्या पूण तितून भितर हें मेन्शन ना की ऑफिसरांक जबाबदारी दिवपाची ऑफिसरांक खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाची अग्रिकल्चर वाडोवपा आनी जो रिजनल बाब म्हणटा की जे सबसिडी जे आज भुरगे जर शेतां वचपाक जाय फक्त पयशे पळयता बाबा हांव इतले वयतलो म्हाका कितले मेळटले जाणटेले ते पळयनासले स्पिकर सर जाणटेल्या उमेदीन वयताले आनी आमकां व्हरताले पूण हे आनी आतांचे खूब फरक पडला आमी कितले हांगा एसेंब्लीन बोवाळ मारले कांय जावपाचें ना सो हेजे खातीर जे भुरग्यांक जे इन्सेंटिवायज म्हणजे कशें आहा जे सबसिडी फाल्यां आमी पयलीं भायली व्हेजिटेबल येता आमचे परस सवाय येता आनी तो मागीर प्रायस आसा पळय तो फ्लक्च्युएट जाता सो तेजे खातीर हे हांवें सांगलां की वेदर द JDOs ऑफ द रिस्पेक्टीव तालुकाज एंड द स्टाफ वील गो ऑन द फील्ड एंड मीट each farmer to ask whether he is going to increase his production next year by how much tons or how many kilos and whether that assistance will be given to them. स्पीकर सर ऑलरेडी आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा सगळे झोनल ऑफिसरांक आनी झोनल अग्रिकल्चर ऑफिसर जे आसा इवन तांकां मातशें तांचे भितर हें केल्लें आसा कॉम्पिटिशन पण दवरलें हांवें की जे झोनल अग्रिकल्चर ऑफिसर आसा जो एरिया वाडयता ताका 1 लाख म्हागेले स्वताचे पयशे 1,50,000 आनी 25,000 म्हाजे पयशे तांकां हांवें सांगलां एरिया वाडोवन दाखया म्हाका त्या प्रमाणे म्हागेले तुमकां प्रायस दितलो वाडोवपाक सांगलें ऑलरेडी सांगलां आनी एरिया वाडोवप स्पीकर सर प्रायस उरलो तो म्हाकाय खबर आहा तो एरिया वाडोवपाचो हय म्हजो प्रश्न पॉइंटेड आसा अग्रिकल्चर हांव रोयता म्हजी भाजी वर्साक तितली किलो जाली फुडल्या वर्सा ही किलो वाडोवपा खातीर हे मनशा कडेन म्हणजे म्हाज्या अग्रिकल्चर कडेन म्हाजे कडेन झोनल एग्रिकल्चर कितें तुवें गायडलायन्स घातल्या वाडोवपाक तुवें दिला ते एरिया वाडोवपाची 1 लाख रुपया हांव एरियाचे उलयना हांव म्हणटा हांव ऑलरेडी रोयता आमी ते सगळें केलां इन्क्लूड केलां सगळे तरेची भाजी नाल्ल सुपारी सगळे तेचे वाडचे म्हणून हें सगळें तांकां इन्स्ट्रक्शन आहा त्या प्रमाणे ते भोंवता थँक्यू स्पीकर येस श्री विजय सर स्पीकर सर रेजिनाल्डाचो तो फेवरेट मंत्री म्हजोय बी तसो फेवरेट तो पूण हांव ताका चड हें करना फकत एक सिंपल सांगता ही जी फिगरां दिल्या पळय ती सगळी खंयच्या खंय फिगरां स्पीकर सर सारकी दाखोव येता हांव ते आनी काय हांव तुका सादें सांगता तुवें म्हणलां व्हेजिटेबल प्रोडक्शन इन 24-25 इज 1,10,880 टन्स एरिया अंडर कल्टिवेशन इज 8,863 हेक्टर्स स्पीकर सर फॅक्ट चेक असो आहा की हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन 1,624 to 1,662 टन्स व्हेजिटेबल 1,200 फार्मरां कडच्यान 2024-25 घेतले गोंयचे डेली व्हेजिटेबल रिक्वायरमेंट 300 ते 750 टन आहा म्हणल्यार इट इज मच बिलो युअर 1,10,000 सो हाजो अर्थ कितें जाता की आमी भायल्यान चड करून बेळगांवच्यान भरमसाट भितर घेतात तुमी जो गॅप दाखयला जो रिजनल उलयतालो 20,639 टन हे कमी आहा हे फिगर सारकें ना हे दिसतूच ताणें केलां आनी तें तुका दिलां म्हणटकर हांव एक तुजे कडेन एश्युरन्स मागता कलेक्ट करप एक्युरेट इन्फॉर्मेशन फक्त व्हेजिटेबलांचे आनी सबसिडी टायमान पावप इतलेंच तूं तांकां मातशें सांग आनी इतलोच म्हाका तूं एश्युरन्स दी व्हेजिटेबल टायमार खंय पावपाची ती ना मातशें डेटा सारको घे म्हणून हो डेटा सारको ना हय डिटेल हय मात तूं डेटा सारको घे म्हणून सांगता घेता तो हाका तुका डायरेक्टर म्हाजी विसर पडले आज तो म्हजे परस व्हडलो तो मात जाणटो चड जाला विसर बी पडपाक लागल्या जाणटो जाल्यार विसर पडटा आसतली कोण रे डायरेक्टर आमचो हे रे नाव कॅन्सल केली सिनियर रे तो तुमची हुशार तो तशें हुशार रे पूण म्हाका सिनियर तो ताका म्हाजी विसर पडल्या कॅश बी पिकल्या ताचे विचार नेक्स्ट क्वेश्चन से यूरिया रेमो जे आन्सर्स येस केला आन्सर अलॉट केला Speaker sir, start question number 4A. 4 A. A 4E
तूं माझे आन्सर कर. For his answer, final. Answer as per section. Answer as per compulsion. Speaker sir, हो प्रश्न पड आहा, it's about साउथ वेस्ट पोर्ट. आता जेन्ना गोंयांत मायनिंग बंद जाले त्या वेळार कोळसो हाडपाचो प्रयत्न 2012च्या नंतर गोंयांत जालो. सगळ्याक बोवाळ Sir, जालो. I object first. तो जे सांगता पळय न्ही 2012 उपरांत कोळसो हाडपाक गोंयांत सुरवात जाली हे पयली चूक. कित्याक ते रॉंग स्टेटमेंट वतलो रिकॉर्डाचेर म्हणून हांवें सांगलें कोळसो खूप पयलींच्यान हाडटा ना, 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 2012 ऐक मरे, start अरे पण लागलो. सुरवात चुकीच्या हातून करू नाका. कोळसो पयलींच्यान हाडटा हे पयली सांग. स्पीकर सर, डिस्टर्ब एक एक आन्सर सुसेगाद दी. 3 सप्लिमेंटरी म्हाका आतां सांग. 20 मिनटी आहाय. हाना स्पीकर सर, मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट ही अथॉरिटी पळया हेमी आपल्या गेले 2 बथ, एक JSW आणि एक अदानी. दे वर गिवन टू इम्पोर्ट इनॉर्मस अमाउंट ऑफ क्वांटिटीज ऑफ कोल. आनीक जेन्ना हेचे पब्लीक हियरिंग जाले त्या वेळार वन ऑफ द लार्जस्ट पब्लीक हियरिंग्स इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा. 10 days स्पीकर सर. आनी सगळे गोंयकारीन आमकां हिंगा गोंयांत कोळसो हेजे आमकां नाका म्हणून एक प्रयत्न जालो. बट EAC recommended that environmental clearance. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री तेन्नाचो आनी आतांचो बाब प्रमोद सावंताचो मेंटर दोतोर बाब मनोहर पर्रीकराची लेटर आशिल्ली की हर्षवर्धन तेणे 2017 ही लेटर बरयली. I'll just read the contents. The Goa State Pollution Control Board has conducted public hearing for the project on proposal during which public has opposed and objected to the proposed increased handling of coal. As present handling is causing air pollution in Vasco City. The air quality monitoring system of the Pollution Control Board indicate that particulate matter is exceeding the prescribed limits for the present handling capacity, and GSPCB has directed Southwest Port to reduce their present handling capacity by 25%. In such circumstances, it would not be prudent to consider the request made by Southwest Port for increasing the coal handling capacity. This letter is on record. And that's because, sir, Goa State Pollution Control Board and they reduced the capacity by 25%. And after the demise of Manohar Parrikar, it looks like the original permissions were quietly restored. And that's because, sir, Jenna JSW applied to Goa Coastal Zonal Management Authority. Expert committee member pad ashille, tengelo report hamkade. Ya expert committee members themselves noted ki pollution, coal spillage and environmental violation jata. Speaker sir, despite that, tenga permission dili. Anta, prashne mukhelmantri poilo mugelo. Jenna Department of Environment wrote letter to Goa Coastal Zonal Management Authority stating that there should not be an increase of coal at MPT. Was this said letter part of the CZMP 2011 report that was kept in public domain during the public hearing? O पहिलो प्रश्न सांग म्हाका. Yes. The letter, स्पीकर सर, तो जे विचारता कोस्टल झोन मॅनेजमेंटाचे लेटर जे आसा पळय न्ही, इट इज यू आर रिफरिंग टू द लेटर 14/12/2022. No, no, no. Then Speaker sir, CZMP 2011 and Jenna Environment wrote a letter to GSED Goa Coastal Management Authority stating that there should not be an increase of coal handling at MPT. The said letter report was kept in public domain. Public are दोल्ली ती. Speaker sir, एक केल्ले काय म्हणटा, खबर तू आसू ना देना. अरे मुखार वयता. Speaker sir, I charge that basically this letter was part of CZMP 2011 report. It was finally submitted to the National Coastal Zonal Management Authority. ही letter हिंगा public hearing आशिल्ली, पण तुम Delhi धाडली ती letter
कोस्टल झोनल मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची? कोस्टल झोन मॅनेजमेंटाची लेटर जी आसा पळय न्ही स्पीकर सर, ती आमी माळमोगोवा पोर्ट ऑथॉरिटी आसतले बाकीच्या धाडल्या. स्पीकर सर, I directly सांगता मोर्मुगांव धाडला म्हणाका. स्पीकर सर, you have not sent this letter. This letter was kept in hiding. आणि ही letter was, when EC was granted, Speaker sir, how this EC first is permitted without this letter going? Ministry of Environment यांक धाडला ती. Absolutely धाडला. Chief Minister, I am very clear, हे धाडला. धाडनासतना हेंका हे दिला. You show me धाडटी. मुको धाडला तुवें थिंगा, ते रिपोर्ट आहाय मुकोडे. हांव घेता स्पीकर सर आनी दिता तेका फुडें उलय. लेटर दिला न्हू, काय दिवपा ना तुगे डिपार्टमेंट नाच. स्पीकर सर, आता माय चार्ज फर्स्ट ऑफ ऑल इज दॅट द गव्हर्मेंट विदाउट जेन्ना डिपार्टमेंट इटसेल्फ गोवा कोस्टल झोनल मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची लेटर सांगता, ती लेटर काण थिंगा डेल्ली दाणे. That was not part of that particular thing. Other, because my charge is that the government. तुझो प्रश्न विचारली ए बी सी उलोवपाक वतलो जाता न्हू. तू 3 प्रश्न विचारलो, तू एक प्रश्न विचार. जाता ना, पयलो प्रश्न म्हणटा दित Okay, okay. स्पीकर सर, ती लेटर दिवं ना. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ही EC दिवपाचे it is illegal. The EC itself is illegal. The central engine is kept in the dark rather than this engine. So why was that letter not given? Why was it kept in hiding? Public hearing आधी आहली, ती लेटर तीन कित्याक धाडला? ऑब्जेक्शन आहली होत्यो. स्पीकर सर, हे पयलो प्रश्न. स्पीकर सर, EC जी आहा पळय न्ही, रेग्युलर कायद्या प्रमाणे ताका EC मेळ. करस्पॉन्डन्स जितको ताका करपाक जाय पब्लीक हियरिंगाचे जितके सगळे करस्पॉन्डन्स धाडपाक जाय ते धाडल्या. आनी ताज्या उपरांत मिनिस्ट्री ऑफ द I am एनवायरमेंट very फॉरेस्ट क्लायमेट specific. चेंज Chief Minister, I am very specific. ती लेटर धाडली CZMP चे. स्पीकर सर, पब्लीक हियरिंगान जितके सगळे ऑन रेकॉर्ड आयिल्ले तितके सगळे ऑन रेकॉर्ड आयिल्ले डॉक्युमेंट जे आसा ते धाडल्या. ताज्या उपरांत स्पीकर सर, हांव आतां धाड ती लेटर मातशें टेबल कर म्हाका. ती लेटर मातशें तूं टेबल कर. आसूं ना, इट इज अ लॅप्स. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, आय एम स्पीकिंग ऑन फॅक्ट्स. इट इज अ लॅप्स. इट वॉज नॉट सेंड. आतां स्पीकर सर, दुसरे मुद्द्याचे येता. लेटर आसूं ना, so that itself jenna objection alle that is a lapse. Anda speaker sir, my charge is that the government is allowing illegalities in MPA. Anda excess coal handling or dusra mudda मुखेल मंत्री माशे बोसा दुसरा. We are not allowing illegally. पहिल्या अरे हा, हेच मरे हांव. not allowing हेच मरे हांव. ताका लिमिट जी आहा त्या लिमिटानूच आमी कोल हँडलिंग करपा खातीर दिता. बरें, ओके बोस. आतां हांव विचारता तुकडे. स्पीकर सर, जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा आय एम पुटिंग अ चार्ज दॅट एक्सेस इलिगॅलिटी थिंगा हँडल केला. आतां स्पीकर सर, एक्सेस कोल पोर्ट हँडल केला 1239 जिंदाल ब्लू व्हाईट बॉय ऑफ द गव्हर्मेंट. तेगेले EC आहले 5 मिलियन मेट्रिक टन. एणे हँडल केले 12-13 6.89 मिलियन मेट्रिक टन. 14-15 एणे हँडल केले 8 लाख मिलियन मेट्रिक टन when his limit was 5 lakhs. 15-16 एणे केले 9 लाख almost 10 मिलियन मेट्रिक टन. तो मोठा लिमिटान दिला. This is on record. स्पीकर सर, म्हणजे EC भायर डबल एमी कोर्सो मुखार वयना. आतां स्पीकर सर, my second charge is that Goa State Pollution Control Board and the government today is not serious. You all are not serious. तू मोठा सगळे EC लिमिटा हांव विचारता. स्पीकर सर, ह्यो 3 पॉड केशी आहाय जेन्ना 5 मिलियन मेट्रिक टन was the allowance. Ada, my second charge is that you are not serious about the port town of Vasco. You have to tell the house of what action have you taken. It is not true. Is it not true that SWP handled 9 million metric tons? You were not the minister then, but the government was the same. Speaker sir, pollution principle in law, the polluter pays. This is but the law of our government is we reward the polluter, especially when it comes to Jindal and Adani. In this particular case, you please tell me why, what is the current case? Because sir, who controls
who really controls import and export of coal is the Goa State Pollution Control Board. I totally agree with the figures that you have. You agree? Mentioned. 100%. The fact is that the MPT, or as it was known that time, did allow the import of so much of coal. Till today, Goa State Pollution Control Board has not given them permission to increase the quantity of import of coal. Till today. You can verify this fact. And why have we not given permission? Is because we have asked them to implement various steps, like for example a dome. Now the bypass has come. As a consequence of the bypass, trucks are not passing through Vasco City like before. I'm sure my colleague Daji and Sankalp will agree with me that in Vasco City, the pollution levels have come down drastically. Now, as far as why am I not making a figure, giving you a figure, is for the simple reason that it is just 2-3 months that these things have come into force. They've started this, like use of the dome, use of the bypass. That is why we would like to give you concrete figures. Give us another 3-4 months. I'm sure next assembly session, we will give you the correct figures. No. Speaker sir, मंत्री ने उत्तर दिला. One second. I did not reply to as far as the cases are concerned. As far as the cases are concerned, there also, as I said, the quantities are correct. There we sought the opinion of one advocate, Advocate Joachim. He has given an opinion that we have to appeal on the High Court ruling, which came against us on a technical ground. In turn, I did not agree with that. He gave an opinion that we should go to the Supreme Court. We should appeal on the High Court order. I agreed that we should appeal. However, the Pollution Board per se is an autonomous body. The then chairman took a decision that there is no need of appealing in the Supreme Court. Not agreeing with that opinion, we went to another advocate. He was of the opinion that for the time that lapsed, I think over 2 years had passed. So for the time that lapsed, he should, there is no point in appealing to the Supreme Court. However, should the board want, they can take a chance. In view of the conflicting things, we have sent the file to the AG and we are waiting for his opinion. Okay. सांग बरें. स्पीकर सर, आता मुखेलमंत्री म्हणटालो सगळे इसी पुरमाण जाता आणि मंत्रीन आन्सर दिला की इसी पुरमाण जाल ना आणि तो चेअरमॅन ऑलरेडी सांगला की ऑलरेडी ओपिनियन उलोवन दी मरे आज उलोवन दी न्हू 5 मिनिटे आहे 7 to 2 मिनिटे दिता तुका कोणी उलोवं नाका म्हणटा तूं थंयच्यान उलयला मरे. आता इट्स व्हेरी क्लियर. आता कोळसो ओ वास्को शारान जेन्ना आमी गेले सगळे कंप्लेन कोताय. इट हॅपन ड्युरिंग कोविड टाइम. ताज्या उपरांत जो जितको इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी केला एग्रीइंग ऑर व्हॉट स्पीकर सर ताणी एक मिनिट मरे स्पीकर सर माग उलोवन दी न्हू. केला त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेरूय भर दिवपाक जाय. जर डोम जर रेडी जालो पळय अरे आज ते तो आतांच डोमाचे जालो. इश्यू आमी हाय
हायवे कनेक्टिव्हिटी जी झाली पळय ती आताच झाली वास्को प्रॉपर सिटीतलो मिनिस्टरान जे आता अरे सांगले तुम्ही सगळे तुम्ही केले हे ते म्हणा तुका डोम क्लियर जालो हायवे कनेक्टिव्हिटी झाली त्याच्या उपरांत हायवे वास्को सिटीतलो बायपास काढला उपरांत वास्को सिटीत असतो पळय मान्य मंत्री मुखेलमंत्री एक मिनिट मरे उलोवन दे म्हाका बोस मरे तू मातशें बोस मातशें बोस मरे तू मातशें बोस सांग तू आता स्पीकर सर क्वेश्चन इज व्हेरी क्लियर हे सुरवातेक हांवें सांगलोलें आज हे सगळे जिंदाल जावं अदानी जावं हे सगळे आज सगळे इसी थिंगा तेंगेले जोरी तर चोयल्यार डबल आणि द pollution control board whether the board minister was not chairman that time he has agreed it is fault on part of the Goa state pollution control board पहिले स्वादर पहिले ती लेटर दिल ना त्यांक इसी फेवर केल्या दुसरे जेन्ना ओव्हर प्रोडक्शन जाला ते ओव्हर प्रोडक्शन जे जाला तेजे रिकवरी ना अपील केला टेक्निकल ग्राउंडाचे केस जेन्ना भायर पडा अपील करपाक जाय आसली सुप्रीम कोर्टान आता सुप्रीम कोर्टान जेन्ना बारीक कितें तरी केस जाता तेजे अपील कोताय तुम्ही हे कोट्यांनी रुपया कोटी कितले आता हेजेर येता सर मिनिस्टर सांगला की वी हॅव सेंड फॉर द ओपिनियन तो जे सांगता ओपिनियन हा मुकोडे ओपिनियन was already sought हांगासर आमी कोणाक सोडूंक ना it is a very clear cut एक मिनिट सर टॅक्स जो आहा पळय हो गोवा स्टेटीत आयला दुसऱ्या तिसऱ्या स्टेटीक कोणी लागना मुख्यमंत्री आन्सर करता बसून घ्या ना आता स्पीकर सर हे हांव मुख्यमंत्री मुखार कितें हाडपाक सोदता हे सिलेक्टिवली जेन्ना हे ग्रीन सेसाचो टॉपिक येलो दिस इज ऑल रिलेटेड टू कोर्ट जेन्ना ग्रीन सेसाचे टॉपिक येलो ती डायवर्ट केलो मुगेलो क्वेश्चन रिकवरी करपाक जाय रिकवरी देर इज अदर 154 crores of rupees we have recovered. The data is very clear that this government does not have the vision. Because ऐकून घ्या एक सर तुमको वेळ दिता सर या जिंदाला एक मिनिट स्पीकर सर या जिंदालान 2013 till now has not paid a single rupee of cess. स्पीकर सर आम्ही ग्रीन सेस सरकार सारको टायमार अपील वचना सरकार या कंपनीक टाइम दिता प्रश्न विचार अरे गेला ओडिशा तुझा प्रश्न किती तुझा प्रश्न किती तुझ्या प्रश्नाचे उत्तर स्पीकर सर ग्रीन सेस जो हा पहिले कलेक्ट केला स्पीकर सर आम्ही ग्रीन सेस कलेक्ट केला 134 crores जो हा पहिले ऑलरेडी आम्ही कलेक्ट केला तुझ्या प्रश्नाचे उत्तर एक अपोजिशन लीडर तुझ्या प्रश्नाचे उत्तर अकॉर्डिंग टू द कन्सेंट जो हा पहिले स्पीकर सर काही सवय जाल्ली आहा तुम्ही जाग्यार सर Mr. Idi Alema, आतापर्यंत जी प्रिकॉशन घेतला ती आमच्या सरकारने सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी स्थगित करता
Delta. The new operator has engaged its own manpower and machinery, forcing पण Borkar. Speaker, sir, attention of the House is drawn regarding irregular and insufficient water supply to the residents of Goa Vela, Pilar, Sullabat, Agasam and other surrounding areas. Speaker, sir, ह्या दिसांनी खुबसो Yes. उदकात समस्या आसा मातसो Mention सिरामान नोट करतो की हांव परत परत सांगीत आसा पण सालावली धरणांतल्यान ओपा हांगा दोनूय कडल्यान ठीक आहे सर, नोटेड. ताची Yes, फाटल्या next. दिसांनी आमी 2 टाकयो म्हाका दिसता बांदले आनी उरलेले आता थोडोसो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो रिझॉल्व करता. Chief Praveen Shet. Because we are an anxiety in the minds of midday meal workers in the state of Goa. Their posts are generally considered temporary or contractual and not permanent. Salaries for these workers are very low, to the tune of rupees 1,000 per month, and remaining stagnant for years for honorarium and other than regular salaries. Besides cooking, they have to maintain cleanliness and hygiene in the kitchen, utensils and preserved safe food. Their demand for the regular employment or avail at retirement benefit which are not decided. Whereas in some states they started offering lump sum retirement benefit reaching to certain age and years of service. The midday meal is also known as Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman. As per the Ministry of Education, considering the pathetic condition of financial background of these workers and hoping to derive benefit in the form of increasing the meager salary of rupees 1,000 per month to at least a reasonable rate, considering the high cost of living, and therefore I hereby request the government to look into the matter seriously to enhance their honorarium salary from 1,000 rupees per month to reasonable rate of salary to meet their day-to-day hardship. आपल्या पयलीं म्हणजे ही सॅलरी न्ही तांकां दिल्लो हॉनोररियम ते मिड डे मील जेन्ना स्कुलान हाडून दिता ते तेंच्यांनी सर्व करप आणि ते परत आसा तशें टिफीन तेंचे सगळे ते कोण मिड डे मील सप्लाय करता ताका दिवप. त्या खातीर आमदाराक जर दिसलें आसत की ही नोकरी बीन आनी एक वर्क ते मॅक्स टू मॅक्स इज 1 hour वर्क ताच्या खातीर दिल्लो हॉनोररियम आसा. Shankar Pamunkar. Speaker, sir, attention of the House is drawn to the plight of the thousands of Goans, most of them from the Murmogaon constituency, working under various tutorials and allied agency operating at Murmogaon port. Their livelihood are at stake due to the privatization of berth number 10 and 11 by the Murmogaon Port Authority and the handing over of their operation and maintenance to Delta Infrastructure Private Limited. This move has resulted in mass unemployment as the stevedores and allied agency has shut down their business due to monopoly by Delta. The new operator has engaged its own manpower and machinery, forcing the existing agency to cease operation and terminate their staff. Step the government intend to take in this regard. Speaker, sir, आमचे खूपशी थंयसर लोकांचे जॉब्स गेलेले आसा, थंयसर कंपनी शट जाल्लेले आसा की हांगा एक टोटल मोनोपोली जावन पडल्या कारणान. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हेचेर लक्ष करचें. स्पीकर सर, बाब संकल्प बामोणकर हाणें हो विशय म्हज्या मुखार हाडला. हांव आय एम इन टच विथ द पोर्ट मिनिस्ट्री एंड MPA दोगांच्या बरोबर रिझॉल्व करता. Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I rise to bring attention to the silent decline of traditional communal wells and natural water sources in Virli, a loss that affects our both water security and cultural heritage. In villages like Asalna, Chinchini, Virli, Dramapur, Sarjava, communal wells and spring once served a lifeline. Today, many lies neglected, choked with debris, encroach upon or contaminated with lack of upkeep. The monsoon further aggregates the risk as surface contaminant seeps into these unmaintained sources. We are losing not just water access, but centuries of local water wisdom.
I urge the government to conduct a detailed survey and mapping of all traditional water sources in Vedli constituency, allot fund for cleaning, desilting, repair and protection of this asset, develop a long-term maintenance policy involving local community and NGOs, run awareness campaign to prevent dumping and promote conservation. Preserving this water body is vital for ecology, heritage and dignity of daily life. Sri Krishna Sarkar. Speaker sir, I bring to your notice a pressing issue affecting approximately 33 occupants of the municipal shops in Mormugao Municipal Council. These individuals who are not related by blood have been facing undue fear and anxiety due to uncertainty surrounding their occupancy rights. The occupants applied for transfer of occupancy from the original leaseholders to themselves prior to 2002. The council collected transfer fees on this application and the process was undertaken based on municipal council resolutions, directions from the Director of Municipal Administration. Despite fulfilling all requirements and making necessary payments, these occupants have been left disappointed, frustrated due to lack of progress in their cases. The prolonged uncertainty has caused significant anxiety and fear amongst them. I humbly request your intervention in this matter given the council's past action and payments done by the occupants. It is imperative that a solution be found to protect the rights of these individuals. I request Honorable Minister to look into this matter urgently and provide a way forward to resolve this issue, including considering amendment to the Municipal Acts if necessary, or may take legal opinion in this matter. Yes. Dr. Janaka Shetty. I rise to draw the urgent attention of the House to the alleged misappropriation of the rupees 145 crore in the failed aerial bunch cabling project of the State Electricity Department. Concerns have been raised regarding the transparency and accountability of this significant public expenditure. I request the Minister to inform this August House about the current status of the inquiry initiated into this serious allegation. I also seek detail of the finding, if any, that have emerged from the inquiry so far. Further, I urge the concerned Minister to clarify when the committee constituted as per the order dated 27/10/2023 to look into this matter last met and to provide the House with detail of such findings. Given the gravity of the matter and the magnitude of public money involved, I request that the department respond at the earliest and place all relevant facts on record in the interest of transparency and public trust. Yes. Thank you. Sri G. Tarulkar. सेक्रेटरी ट्रान्सफर जाल्ल्या कारणान परत आमकां ही कमिटी करची पडली आणि 3 महिन्यात आमी तिचो हेही करता. Speaker sir, the attention of the House is drawn on towards coconut jaggery making occupation is on the verge of extinction. With only few producers left in Mandre, Chopde and in entire state, I urge the government to give direct incentives, fast track GI tech or better market value and provide preparation machineries and subsidized rate to sustain the rare Goan tradition occupation. Speaker sir, माडाचे गोड 8 फॅमिली उरल्यात चोपड्यान आणि माडाचे गोड म्हणटा ते आख्या गोंयभर सप्लाय करतात. तांकां कितें तरी गव्हर्नमेंटान. स्पीकर सर, डेफिनेटली आम्ही कन्सिडर करता. Thank you. Sri Nilesh Kabra. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people are growing rapidly due to rising number of incidents involving aggressive dog breeds which have resulted in serious injuries and in same loss of life. The proposed Goa Animal Breeding and Domestication Bill 2025 seeks to address these concerns, but the lack of clarity in the implementation framework has left both the public and the pet owners in a state confused and apprehensions. While the intent to ban certain ferocious breeds and mandate compensation to victims is welcome in principle, there is widespread uncertainty about which breeds will be classified as dangerous, how pet licensing will be regulated, and whether local authorities are adequately equipped to enforce these provisions. Moreover, responsible pet owners fear that the law, if applied arbitrarily, may result in unnecessary harassment. I therefore urge the Honorable Minister of Husbandry to clarify what steps the government intends to take. A. To ensure a fair and evidence-based process of breed categorization. B. Build institutional capacity for enforcement. And C. Safeguard the rights of both citizens and animals under the proposed legislation.
I would request Honorable Minister, if he is not replying now, he may say noted, but today is his demands. I will insist that he gives me a reply on this, my 0 hour mention. Because sir, I rise to bring attention to a pressing matter regarding contract teachers in Goa government schools and government aided schools. These dedicated educators have been serving our education system with passion and commitment, often under precarious conditions. I urge the government to consider making contract teachers in Goa government schools and government aided schools permanent in the financial year 25-26. This move would not only boost teacher morale but also ensure stability and continuity in our education system. Let's together make Goa the first state in India to have 100% permanent teachers employed in our education system. Noted, Speaker, sir. No. Rajesh. Speaker. Speaker, sir, fair and anxiety in the mind of people of Akhada in Kumarjoa village who are staying on the bank of river Mandavi due to flooding in rainy season and causing significant distress to many families living on bank of river Mandavi. The steps government intend to take in these regards. Speaker, sir, एकूच मिनट मेन्शन केला खरें पण मातशें म्हाका 1 मिनिट दिया फक्त हे दाखोवपाक. स्पीकर सर, आखाडा आनी आमचो सांतिस्तेव जो जुव्या. स्पीकर सर, कितें जाला ह्या दिसांनी मांडवीचें उदक हे वाडलेल्या कारणाक लागून डेली पेपरार येता आनी आमचे जे पळय नुस्तेकार भाव आसा तेंचे अशें जाला की सदांच तेंचें लुकसाण जायत गेलां आनी घरांनी उदक येता. लोक सगळे अशें म्हणजे तांकां रिटर्निंग वलना. हे हांवें म्हाका दिसता WID मिनिस्टराक कालय हांवें म्हटलां आनी सगळे जाणट्यांक घरान उगलून बेडीर व्हरून दवरचें पडटा. स्पीकर सर, मातशें हेजेर हे असेंब्ली चालू आसतना मातशें काम हातान घेवचें. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the issues of candidates who had applied for various posts under PWD Labour Supply Society and whose applications are rejected without any valid reason being provided. I urge the Honorable Chief Minister to ensure the valid reason for rejection and clearly communicate to applicants, as many candidates from distant parts of South Goa such as Kankon, Kepe, Sangye and others are compelled to travel all the way to PWD office to inquire about the rejection of the application. Speaker, sir, तुवें ज्या लास्ट असेंब्ली उलयले सोसायटी अंडर स्टाफ घेत म्हणून बरें देव बरें करूं, बट आतां सगळ्यांनी एप्लाय केला, सगळ्या रिजेक्शन म्हणटा कांय खबर ना. वॉक इन इंटरव्यू त्याचो टाइम टेबल जो आहा पयलीं एप्लाय केला ज्या पोस्टाक तो पेपराचेर येयला. जेणी ज्या पोस्टाक एप्लाय केला तेणी आपले सगळे डॉक्युमेंट घेवपाचे आणि त्या इंटरव्यूचीच थंय वचपाचें. बट थोडे जाण कॅन्डिडेट्स आर रिजेक्टेड म्हणिल्ले. देर इज नो रिजन फॉर वॉट इट इज रिजेक्टेड. तरी सुद्दां जाल्यार हांव परत सांगता, तेंच्यांनी जेणी ज्या पोस्टाक एप्लाय केला ज्या डेटी प्रमाणे तेणी आपले सगळे डॉक्युमेंट घेवचे. चीफ मिनिस्टर सांगून ते कळना हांव कितें म्हणटा. रिजेक्टेड म्हण केला, रिजेक्टेड म्हण व्हॉट इज द वॅलिड रिजन फॉर इट. चुकून तो सांगता ते हांव चॅक करता, सोसायटीक आफोन हाडटा ताका न्ही, बट रिजेक्टेड म्हटल्यार सुद्दां ताका इंटरव्यूक धाड त्या डेटी. तेंचे सगळ्यांचे नंबर आहे, जस्ट इन्फॉर्म देम व्हॉट इज द रिजन. विजय सरदेसाई. Speaker, sir, serious concerns regarding the increase of coconut prices since the last 6 months, as the prices have gone from 20 rupees to 60 rupees per coconut. The sudden rise has totally disturbed the budget of the common man. Speaker, sir, जेन्ना आमी सरकार केल्लो आनी हांव एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्लो तेन्ना अशेंच 40 रुपयान नाल्ल जाल्लो. 40 नाल्ल म्हणटा तो श्रीफळ, आमचे धार्मीक म्हत्व आहा हिंदू लोकांक. 25 दिसांनी चवथ येवपाची आहा. स्पीकर सर, तेन्नाय अशेंच जाल्लें आनी तेन्ना आमी कितें केल्लें तें सांगता तुका. आमी 3 सायजीच्या प्रमाणे 15, 18 आनी 20 रुपयांक नाल्ल दिल्ले आनी ताका LPGचो तुजें हें आहा पळय बूक आसता तो गॅस बूक घेवन येवप आनी लोकांनी व्हरप. हें आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना कडच्यान केल्लें ते टायमार. स्पीकर सर, आज अशें जाल्लें आहा की नाल्ल म्हारग जावप म्हणल्यार
आमची फिश करी रायसाचो मेन इन्ग्रेडियंट तो इट इज अवर स्टेपल फूड. दुसरें श्रीफळ टँक. तिसरो म्हजो सिंबॉल तो. आनी जर सर्वसामान्य गोंयकार बारीक गोंयकार नाल्ल तुमी सगळे बरे आहात, तुमी तयार आहात, तुमकां ते नाल्लाचो प्रेस बी कांय कळना. हे खरें तुमकां पयलीं कळूंक जाय आसलें. स्पीकर सर, आतां म्हाका तो कळटा कितें म्हजो सिंबॉल हांवें तो काडूंकूच जाय, राखूंकूच जाय तो, आनी तो पॉप्युलर जावपाक जाय. तो नाल्ल म्हाजो देवय कितें तरी इंटरवीन कर. स्पीकर सर, हांव विचार करता. Yes, Sri Uriah Remo. Uriah Remo, Opposition Leader. LOP. Speaker sir, this is to draw the attention of the Honorable Chief Minister, who holds the portfolio of skill development and entrepreneurship, to the limited availability of locals as trained home nurses, male and female. The demand for home nurses as caretakers for elderly and patients is on the rise in the state. The cost of 24-hour nursing care and home ranges from rupees 1,800 to 2,500 in Goa. The Director of Skill Development and Entrepreneurship may take steps to initiate and popularize a short duration course of 6 to 8 months in home care nursing. Any person in the age of 18 to 45 with a minimum schooling up to standard 8 may be eligible to join. The Directorate could do this in conjunction with the nursing institutes, JMC, District Hospital and Director of Health Services. Yes. स्पीकर सर, आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फाउंडेशन ही सोसायटी आसा डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाच्या अंतर्गत. हाजे कडेन हो कोर्स आसा होम नर्सिंगाचो, जेका एक्चुअली 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग जो आफ्टर 10th पास हे आमी दिता. आमी प्रायवेट इन्स्टिट्यूट दोज हू आर रेडी टू रन दीस कोर्स तांकां आमी अलाव करता. 8th standard पासून एज ग्रुप 18 to 45 केल्या बरें. स्पीकर सर, आमी एज ग्रुप 18 to 45 आहा ताका, बट बेजीक ताका कितें तरी कितें जाला स्पीकर सर, थोड्यो होम नर्सिंगांतली 6 म्हयन्यांतली नर्सिंग सर्टिफिकेट घेता आनी ती मागीर नर्स जावपाक गव्हर्मेंटात येता. आपूण नर्सिंग केला म्हणटा आनी आपल्याक आतां गव्हर्मेंटात जॉब दी म्हणटा. हांव तेच सांगता, बट ताका लागून आमी ताका गव्हर्मेंटात नोकरी ताका मेळूच शकना. पण हे बरेचशे फावटी मागीर आमदारांचो एकदां हेडेक जाता. स्पीकर सर, माझे कांयच म्हणणें ना हितून. अजूनही कोण प्रायवेट इन्स्टिट्यूट हॉस्पिटल सुद्दां जरी आसत न्ही, यांच्यांनी होम नर्सिंग कोर्स सुरू करूं येता. कारण हो मॅनपावर रेडी जावपाक जाय. कारण गोंयांत ओल्ड एज जे लोक आसा तांकां कॅर घेवपा खातीर तांकां होम नर्सिंग जाय. तुज्या थंयसर सुरू करपाक जाय जाल्यार तूंय केलें जाता. स्पीकर सर, हांव म्हणजे आमच्या इन्स्टिट्यूशनाच्या मार्फत होम नर्सिंग चलयता गेली 10 वर्सां, आनी जी कोण पास आउट जाता पळय न्ही तांकां अशा पद्दतीच्यो नोकरीच मेळटा. होम नर्सिंग हो वेगळो. 8th standard माझे चिंचे 10th standard. 8th स्टँडर्ड हांव विचार करता, मिनिमम 10वी तरी जाय ताका. लुकिंग फॉर स्क्रब नर्सेस. सो आम्ही होम नर्स म्हणून आता 2 वर्स पयलीं डिमांड आशिल्लो स्क्रब नर्स. आय थिंक वी नीड टू अंडरस्टँड व्हॉट द मार्केट इज रिक्वायरिंग. देयर इज अ बिग शॉर्टेज ऑफ स्क्रब. Yes. Alex Lawrence. Because विलेज पंचायत आता रेग्युलराइज ठीक सर. रेग्युलरायझेशन तुम्ही कालपासून एक बिल पास केला रेग्युलरायझेशन करपाक. मेन्शन करपाक लाय तो एक्सप्लेन मेन्शन करता. रेग्युलरायझेशन हाऊस पण रेग्युलरायझेशन जाता ते पंचायत पोतून फीज घेता. आफ्टर पेइंग फीज इन द कलेक्टरेट. So directions may be given to the panchayat not to charge more fees because lot of regularizations are pending. जे government collector regularization केला ते पंचायत fees घेता पोतून. Either give directions. House tax. Yes, okay. Yeah. House tax तो. House tax. No, house tax पासून नाही. House tax पासून very regularization घेताय. स्पीकर सर, ताका परत एकदा सांगता, आमी रेग्युलरायझेशनाच्या अंडर जे पयशे कलेक्ट करता पळय न्ही ते रेग्युलरायझेशनचे पयशे म्हणून घेयना. ते आपला हाऊस टॅक्स घेतात, गार्बेज टॅक्स घेतात. रेग्युलरायझेशनच्या अंडर जे डेप्युटी कलेक्टरान पयशे जमा करता ते तो अमाउंट कितें तो तांकां वता. सर, चीफ मिनिस्टरान उलयलें ते डायरेक्शन दिवपाक. डायरेक्शन दिवपाक. Yes. Papers will lead माननीय मुख्यमंत्री. Speaker sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Yes. Calling attention one Kedar Naik. म्हणून ताका. ठीक आहे सर. I wish to call the attention of the House towards the severe erosion of sand at Harmal Beach in Pednem Taluka, as reported in Lokmat on July 31st, 2025. Speaker sir, due to heavy monsoon, large amount of sand have been washed away, raising concern among
local fishermen and tourists. 15 minutes. The erosion has exposed the coastline to environmental risk. Locals have demanded immediate steps such as planting protective vegetation and stopping further degradation. I request the Honorable Minister to inform the House whether the government is aware of the issue and what urgent long-term measures are being taken to prevent further erosion and protect the coastline. Speaker sir. एक मिनिट. Speaker sir. Similarly, बसा तुम्ही. मागीर उलय. Preparation of the shoreline changes map by the National Center for the Sustainable Coastal Management (NCSCM) Chennai. The Department of the Environment and Climate Change has carried out study through the National Center for the Sustainable Coastal Management, and they are in the process of preparing a report on the shoreline changes along with the coast of Goa. Workshop on the beach nourishment with the Deltras, Netherlands, and the National Institutes. As per the order by the passed by NGT with respect to measure for protection of coastline stretches of Goa, there is need to replace the hard structure like the seawall, gravens, etc., and with the softer option such as the beach एक nourishment, मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाढतं. sand bypassing, etc. Hence, the department has engaged Deltras, an institute from the Netherlands, to specialize in the hydraulic engineering research and consultancy. The Coastline and Environment Management Society, along with the Department of the Environment and Climate Change, accepted the proposal from the institute of the named Deltras from the Netherlands for carrying out the studies in order to assess the feasibility of the implementation of the beach nourishment and sand motor technology for addressing the issue for the coastal erosions in Goa. The Department of the Environment and Climate Change had a workshop for the erosion studies in order to develop the strategy by using the methods such as sand motor for the restoration of the eroded stretches of the beaches in the state of Goa on the 18th and 19th November 2024. The workshop was attended by the National Institute as NCSCM, NIOT, SAC, ISRO, NIO Goa, WRD Goa, NCCR, GSBB, and other stakeholders such as the Department of the Fisheries Goa, the Coastal Zone Management Authorities from different states. A committee consists of nodal officers from the National Institute consisting for the examining all the reports of accretions and erosions in the state of Goa prepared by the various National Institute. Carry out groundwater truthing, prepare consensus report for the same and to identify the coastal stretch for implementing the pilot project for sand motor technology in the state of Goa. Currently, 2 meetings on 24/4/25 and 8/7/25 have been held to finalize the stretch to implement the pilot project. Project under Water Resource Department. The Water Resource Department has carried out the study titled Integrated River Basin and Shoreline Management Plan for Goa under National Hydrology Project through National Institute of Ocean Technology from July 2020 to February 2025. Preparation of the ESA Management Plan. The department has already prepared Khazan Land Management Plan, Mangrove Management Plan, Turtle Nesting Plan, and is in the process of preparing a comprehensive plan for the fishermen communities. In addition to the department has engaged CSIR, National Institute of Oceanography, for preparing of ESA management plan for islands, coral reefs and dunes, salt marshes, seagrass bed, horseshoe crabs, habitats, nesting ground of birds, biological active mud flats, areas or the structure of the archaeological importance and heritage sites, national parks, marine parks, sanctuaries, reserve forest, wildlife habitat and other protected areas under the provision of Wildlife Protection Act 1972, 53 of 1972, Forest Conservation Act 1980, 69 of 1980 or the Environmental Protection Act 1986, 29 of 1986, including the biosphere reserves. Speaker sir, similarly, sand erosion has taken place in every North Goa beaches from Arambol, Mandre, Ashwe, Morjim, Vagator, Anjuna, Baga, Kalangut, Kandolim, Shikerim
अँड फायनली माय कन्स्टिट्युएन्सी कोको बीच आणि केगदोलीम बीच. स्पीकर सर, आमी केगदोळी बीच आणि कोको बीच माझ्या कन्स्टिट्युएन्सीन आसा. आमी भुरगे आसतना थंय सायकलीन वताले तेन्ना थंय येदी व्हडली शो लायन आशिल्ली आनी स्पीकर सर थंय कितलेशे शॅक्स आशिल्ले आनी ते शॅक्साक इतले फॉरेन टुरिस्ट येताले. पूण आयज जर पळयत जाल्यार ते सगळी शोर लायन जी आसा ही वॉश आउट जालेली आसा. थंय पयलीं शॅक्स घालून आपले लोकल जे आसा हे पोट भरताले, ते तेंचे एम्प्लॉयमेंटूय गेलेले आसा. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता हेजेर आमी लक्ष दिवपाचें गरज आसा. स्पीकर सर, ओवर द इयर्स ड्यू टू ग्लोबल वॉर्मिंग म्हाका दिसता वॉटर लेवल सुद्दां ग्लोबल वॉर्मिंगा लागून एवरी इयर रायज जायत आसा. आनी हेका लागून स्पीकर सर अशें म्हणणें आसा की कितलेशेच आमचे आयलंड सुद्दां आसा ते फुडल्या 30 वर्सां भितर आमकां पळोवंक मेळचे ना, उदका सकयल वतले. आनी एडिशनल स्पीकर सर, अरेबियन सीन आमकां कॉन्स्टंटली कंटिन्युअसली जे सायक्लोन्स आसा हे मल्टिप्लाय जाल्या ड्यू टू ग्लोबल वॉर्मिंग. स्पीकर सर, इवन इन युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी पालोवले, मागोंदा, गालजीबाग, तालपोना हे बीच वॉश आउट जाल्या. Speaker sir, it is high time that government should do scientific study to find out the cause and solution. Speaker sir, National Institute of Technology (NIOT) has done a study on Goa coast and submitted 203 pages report to WRD department या मे महिन्यात. स्पीकर सर, हे इन्स्टिट्यूशनान 3 बीच आयडेंटिफाय केल्ले. एक बीच स्पीकर सर तुमच्या हितून तालपोना, एक आमचे जिताचे हितून आशवे आनी कोको बीच. स्पीकर सर, तेंच्यांनी आमकां अश्योर केल्ले की हो बीच जो आसा हो रिस्टोर करतले म्हणून कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिवर ट्रेनिंग वॉल बांदतले आनी नरिशमेंट ऑफ हे सँड म्हणजे थंय हाडून रेंव परते घालतले आनी हो आसा तसो परतो बीच तयार करतले. स्पीकर सर, गोवा इज फेमस फॉर गोल्डन बीचेस. आर ब्युटिफूल बीचेस आर नोन इन द एंटायर वर्ल्ड. स्पीकर सर, हाय टायम हे जर बीच आमी आयज जर सांबाळना जाल्यार म्हाका दिसता स्लो करून इल्ले करून आमची शो लायन जी आसा ती वॉश आउट जातली. आमची आयडेंटिटी जी आसा, आमचे बीचीस जे आसा हे वॉश आउट जातले. स्पीकर सर, टुरिजम आमच्या गोंयाक येता फक्त बीच पळोवपाक लागून मॅक्झिमम टुरिस्ट येता आनी जर आमी आयज प्रिकॉशन घेना आनी हे जर हे बीचीस आसा ब्युटिफूल बीचीस हे जर वॉश आउट जाले जाल्यार आमची इकॉनॉमी आसा गोंयची हेजेरूय मार बसतलो. आनी स्पीकर सर, फुडले आमचे जनरेशना जी आसा, आमचे भुरगे जे फुडले जनरेशन आसा हे आमकां फक्त फोटवांचेर आनी व्हिडिओंचेर हे आमकां हे बीचीस पळोवपाक मेळटले. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली सामके सिरियसली आमी हे घेवचे पडटले आनी हेजेर आमकां प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवचे पडटले. आय ऑल्सो रिक्वेस्ट ऑनरेबल WRD मिनिस्टर दॅट द फ्लड प्रोटेक्शन वॉल ऑफ कोको बीच इज पेंडींग. थंय आमचो वॉश आउट जालेलो आसा. द CRZ इज ऑलरेडी गिवन द NOC. हांव रिक्वेस्ट करता की होय बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी बांदून दिवचो म्हणून. थँक्यू. स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन जे केदारान मूव केला खरेंच सिरियस इश्यू. कित्याक सँड इरोजन स्पेशली आर्माला हे वर्साच्या वर्सात जाता आनी तेका लागून आमकां प्रिव्हेन्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर, हांव दोनूच पॉयंट आउट करतलो. एक इमिजिएट मेजर्स, शॉर्ट टर्म मेजर्स घेवपा खातीर म्हाका दिसता सरकारान जिओ ट्यूब ऑफ शोर बॅरियर्स म्हणजे ते पोतयांनी रेंव भरतात आनी टेम्पररी सँड एरोजन जावंक जायना म्हणून ते इमिजिएटली जर करीत जाल्यार टेम्पररी रिलीफ मेळटली. सो हे परमनंट हेका टेम्पररी हेका लागून आनी ते केले जाल्यार म्हाका दिसता वेव एनर्जी आहा ते 30 ते 50% रिड्यूस जातले. सो आनी म्हाका दिसता सर्टिफायड सप्लायर्स तुजे आसात आनी तांकां तूं हे काम इमिजिएटली दिवंक शकता. स्पीकर सर, बीच नरिशमेंट. सो स्पीकर सर, जर आमी सँड रिफील करतले, जर रेंव गेल्या ती आनी ती रिफील करतले जाल्यार आमकां रेंव थंय घालपाक मेळोंक जाय, घालपाची गरज आहा. आनी ती घालतलो जाल्यार रेंव काडप इल्लिगल आहा. म्हाजी रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेरेकॉल आनी केरी हेच्या मदीं सँड बार्स जातात आनी एमपीटीन बऱ्यापैकी मिशनरीज आहा ती रेंव जर काडीत आनी ही हरमल हांगासर रिफील करीत जाल्यार हे टेम्पररी रिलीफ मेळटलो हेका. स्पीकर सर, परमनंट हेका सोल्युशन तुम्ही आता सांगलातूच ते तुम्ही करतल्यात. पूण दुसरे म्हटल्यार म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन क्रिक्स आहात, बिचाचेर हे क्रिक्स आनी त्या क्रिक्साक जर आमी मँग्रोव्ज प्लांटेशन करीत जाल्यार हे सेफ्टी सो तेचेरूय हे करपाचें. आनी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार टुरिस्ट आहात तांकां आमकां अवेअर करपाची गरज आहा म्हणजे कितें हे ते सँड इरोजन म्हटल्यार. आनी दुसरे जे गाडयो वयतात बिचांचेर परत व्हेकल्स हे जातात ते मातशे प्रोटेक्ट करचे. आनी इम्पॉर्टंट आहा लास्ट इम्पॉर्टंट आहा ते शेक ऑपरेटर्स, टुरिजम डिपार्टमेंट शेकां दितात त्यांची जबाबदारी घेवन तेंच्यांनी जबाबदारी तांकांय दिवची पडटली आनी पंचायतीकूय दिवची पडटली हे प्रोटेक्ट करपा खातीर. थँक्यू स्पीकर. श्री मायकल स्पीकर सर, calling attention जे बाब
ऑनरेबल MLA केदार नायकान हाडला हें अत्यंत इम्पॉर्टंट आसा. ह्याच ऑगस्ट हावजान आदी आमी डिबेट केल्ल्या ही कॉलिंग अटेन्शन ऑन द सेम इश्यूज फॉर द लास्ट 8-9 years. स्पीकर सर, नॅशनल सेंटर फॉर सस्टेनेबल कोस्टल मॅनेजमेंट NCSCM चेन्नई हांकां आदी पत्र बरयल्लें एनवायरमेंट मिनिस्टर आदलो CM तांकां हाडलेले, तेणी स्टडी करपाक चालू केल्ली आनी आमचो केरीचो कोस्ट बाब जीत आरोलकर तो आख्खो इरोड जाल्लो त्या टायमार आनी थिंगा टेट्रा पॉट्स घातलेले विच आर एक्चुअली नॉट रायट. बीच परतून जर येवपाक जाय जाल्यार टेट्रा पॉट्स घालिना खंय. म्हणजे इवन NGT हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर आनी NGTन एक रुलींग दिल्लें आहा दॅट टेट्रा पॉट शूड नॉट बी यूज ते कॉन्क्रिटाचेर ऑन द बीच. सो म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शूड टेक दीस व्हेरी व्हेरी सिरियसली. आमचो बागा बीच इरोड जालो, आमची 3 शेकां मायनस जाली. 3 shacks which were coming on the last part of Baga beach, ती इरोजनान गेली, 3 shacks मायनस जाली आणि जो बीच आसतालो अराउंड 80 meters आसतालो तो कमी जायत गेलो. सो हांव मागता की ग्लोबल वॉर्मिंग जाला ते आमी सगळे जाण जाणा विथ रायज ऑफ वॉटर. सभागाराचे कामकाज आणि 10 मिनिटांनी वाडयता. स्पीकर सर, हेचेर स्टडी करपाची गरज आहा, हेचेर सोल्युशन्स येवपाची गरज आहा आनी परमनंट सोल्युशन्स. कित्याक केदार नायकाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो बीच आसलो तो वन ऑफ द बेस्ट बीच. कोको बीच म्हणजे सगळेच जाण ट्युरिस्ट थिंगा वचून रावंक सोदताले, आयज बीचूच ना. सो अशें आमी पळयल्लें आहा फॉर द लास्ट 15 years की बीच इरोड जावन काबार जाल्ले आनी परतून येवंक ना. स्पीकर सर, हांव मागता CM कडेन की तेणे हांकां सांगून बेगींतले बेगीन हाडून इवन आमकां कोस्टल बेल्ट MLA ची एक जॉयंट मिटींग तेंच्या वांगडा करपाची गरज आहा. आमी पर्सनली थिंगा वचून तांकां दाखोवपाची गरज आहा. आदले फोटो आमचे कडेन आहा, बागा बिचाचे आहा, केदारा कडेन आसतले, थिंगासरले लोकलां कडेन आसतले, जाग्यार घालपाची गरज आहा. स्पीकर सर, थँक्यू. Sir, I stand by in support of the calling attention. Because sir, I am the live testimony. कित्याक 2 वर्स पयले मुगेले कोस्ट उडोवन गेल्ले, कोलवा, बाणाले, मोबोर, कावेलोसीम, आनी तेन्नाय डिस्कशन जालें परमनंट सोल्युशन आनी हांवें जिओ बॅग्स प्रपोज केले. वयर सकयल भासाभास जाली दॅट इट इज नॉट सायंटिफिकली करेक्ट. ताजी फाटल्यान इन ऑर्डर टू अवॉयड दॅट द कोस्ट शूड नॉट गो अँड गेट इरोडेड इन द year 2023 वी पास्ड अ पायलट प्रोजेक्ट थ्रू WRD आणि सक्सेसफुली इन 2024 आम्ही मोबोर, कावेलोसीम आणि कोलवा 2 स्ट्रेच, एक 60 meters आणि एक 300 meters जिओ बॅग्स विथ सँड. सो जिओ सँड बॅग्स जो जीत सांगतालो ते आम्ही आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी केला आणि इफ यू गो अँड फाइंड आउट अँड चेक ओवर देर इट इज सक्सेसफुल टू स्टॉप इरोजन हॅपनिंग. मुडचे कोको बीचाचे जोरी तरी ते 2 वर्स पयल केलोले जाल्यार आज कोको बीच दिसती पडटाली. सो टील द टाइम वी गेट परमनंट मेजर जे जे गोंयच्या कोस्टाचेर तुका दिसता परमनंट मेजर नेदरलँड कंपनी कसोन काम जायना, ते पावस जाच पयले WRD फंडाचेर हे जिओ बॅग्स घालचे. कॉन्टॅक्ट WRD, कम टू माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, सी इरोजन हॅज नॉट हॅपन्ड. सो इट इज गुड. आमकां सांगलोले 3 to 4 years टेम्पररी मेजर दीज बॅग्स वील स्टे वेल. कोणूय बॅग पंक्चर कोना जाल्यार बॅगा कांय जायना, तेजेर परत माती येवन बसता, द ड्यून्स गेट फॉर्मुलेटेड, the further sand erosion does not happen. So I think this example is already been tested, tried out. It is a successful model. Budget has to be put for all the coastal banks. Vijay Sir. Because sir, I rise to support this calling attention raised by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, local fishermen, citizen, environmentalist आणि हे urgent concerns दाखयलेले आहा. चड करून कित्याक इरोजन म्हणटा जायत आहा आनीक आमचे सँड ड्यून डिस्ट्रॉय जाता, एनवायरमेंटल रिस्क आनी इकॉनॉमिक थ्रेट चड करून टुरिजमाक हे आसात. स्पीकर सर, आतां सरकारान केलां कितें आनी सरकारान सांगलां कितें, कॉम्प्रिहेन्सीव मॅनेजमेंट प्लॅन केला इन्क्लुडींग नेचर बेस्ड सोल्युशन. नेदरलँड्स ऑरिजीन सँड मोटर, सँड इंजीन, इंटरनॅशनल एक्सपर्ट्साचे वर्कशॉप घेतले, इको फ्रेंडली अप्रोच घेतलो. पूण रियलिटी स्पीकर सर डिफरंट आहा. रियलिटी अशी आहा की अजून मेरेन आमी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक पावूंक ना. other than local solutions like वेन्झीन सांगला ते विशय. स्पीकर सर, मोर्जी आमी पळयतात, सरकार पार्किंग लॉट करतात, तुमीच वचून थंय सँड ड्यून काबार करतात, हायकोर्ट भितर पडचें पडटा. स्पीकर सर, GCZME जे राखूंक जाय, ताणें आमचो कोस्ट राखूंक जाय, तांचे
आमचे मोरजेच हो एक कावेलोसी व्हडलो हॉटेल डेव्हलपमेंट आयला थंय 1100 स्क्वेअर मिटर सँड ड्यून काबार जाल्लो आहा आनी गव्हर्नमेंट इज डिस्प्युटिंग वेदर दोज ड्यून्स एक्चुअली एक्झिस्टेड. स्पीकर सर म्हणटा अशें दिसता की नॅचरल क्लायमेट डिफेंडर म्हणून जो आहा हे जे सँड ड्यून विच इज द फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स अगेन्स्ट कोस्टल फ्लडिंग दीज आर एट रिस्क. आनी कॉन्क्रीट वॉल्स आनी टेट्रापॉड्स जे सरकार घेवंक सोदता मायकलान जे सांगलां आर नॉट सोल्युशन्स. हे सी वॉल्स आनी टेट्रापॉड्स म्हणटा ना they fail, they disrupt tourism aesthetics, they fail to withstand climate uncertainties and offered no solution to beach or dune stability. Speaker sir, म्हणटकर करूंक जाय कितें? करूंक जाय ते मुखेलमंत्र्यान येदे व्हडलें वाचलां ते he has to match his action with the promises. Promises with the action, you have to match it, that is all. Speaker sir, because Goa is not just an economic zone, it is a living ecosystem and a community heritage. So हांव मागता की एक्चुअल नेचर बेस्ड सोल्युशन इम्प्लिमेंट करची, लोकल कम्युनिटीक बरोबर घेवचे आणि कॉन्क्रीट वॉल्स म्हणटाले आहा ते प्रोलिफरेशन बंद करचे. श्री विनेश बोरकर. I rise to support the calling attention moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, ISROचो एक रिपोर्ट आसा ऑन कोस्टल इरोजन अलार्मिंग फॉर गोवा. ह्या रिपोर्टान स्पीकर सर अशें आसा की जो तेंच्यांनी रिपोर्ट काडला तितून ऑलरेडी मेन्शन केला 15.2 हेक्टर्स ऑफ कोस्टल लँड इज सँड इज ऑलरेडी इरोज्ड म्हटल्यार लास्ट 10 years आसून. आणि स्पीकर सर ऑलमोस्ट 20% फ्रॉम 139 किलोमीटर गोवा कोस्ट लायन हेज बीन वॉश्ड अवे. हो जो रिपोर्ट आसा हो इस्रोचो स्पीकर सर आसा आनी हितून क्लियर कट सांगला की गोंयचो जो हे कोस्ट लायन आसा हो वचपाचो आसा. स्पीकर सर आतां मुद्दो कितें आसा, आतां खूब जाणांनी सजेशन्स दिल्लीं आसा कितें करपाचें आनी कितें ना तें, पण व्हडलो मुद्दो आसा तो कोस्टल जो CGIDM आसा ते स्पीकर सर परमिशन दिता. आतां फॉर एक्झाम्पल आमचो ग्रँड हायटाक रिटेनिंग वॉल दिल्ली आसा ती स्पीकर सर आतां हायटायड लायन क्रॉस करता. थंयच्यान हायटायड लायन क्रॉस जाता मात सरकाराचे हे आसा डिपार्टमेंट आसा तेजे थ्रू अथॉरिटीचे थ्रू परमिशन मेळटा. स्पीकर सर हितून कितें जाता हांव तुमकां एक्सप्लेन करता. सायडीकचे जे हे आसा आमची शिरदोना आसा नावशी आसा हे हांगा उदक वयर येतलें नुस्तेकारांक त्रास जातलो. आतां हे हो जो पॉयंट आसा हो पॉयंट चिंतपा सारको आसा. हांगा इतले जे रिपोर्ट येता आनी हो जो आन्सर दिल्लो आसा डिपार्टमेंटान हो आन्सर मिन्स हितून तुमी म्हणटा आमी सगळे करतले म्हणून, बट तुमचोच डिपार्टमेंट हांगा परमिशनां ग्रांट करता तेच सांगता की रिटेनिंग वॉल आनी कॉन्क्रीट रेटिंग जेन्ना NGTची गायडलायन आसा NGTची ऑर्डर आसा की तुमी हे परमिशन दिवंक शकना तरी पूण तुमी दिता. सो तुमीच वायलेट करता स्पीकर सर. आनी हेकाच लागून आयज हो जो रिपोर्ट आसा हेजे क्लियर कट सांगला की आनी हे फुडें आनी वाडटले. सीएमान हेजे रिप्लाय दिवपाची गरज आसा. आयचे कॉलिंग अटेन्शनाक सपोर्ट करून उबो रावलो स्पीकर सर. ऑनरेबल CMन डेल्ट्रस नेदरलँडाचो जो हांगा उत्तर दिल्लें आहा तितून फक्त एकूच हांव सांगता की हांव स्वता थंय लास्ट टायम गेल्लो आनी तेंची अशी आमची गोंयची बिचीस कशी इरोड जाता तेंचे विथ प्रूफ हांवें पळयला बीच इरोड जाताल्यो आनी तेणी ती टॅक्नॉलॉजी सँड बॅग टॅक्नॉलॉजी म्हणटा पळय ती टॅक्नॉलॉजी वापरून सायंटिफिकली वापरून ती टोटल बीच परतून सगळे रिस्टोर जाल्या आनी अशें रिस्टोर जाल्या की त्यो बीच पयलीं जर एक 500 मीटर आसली ती आज 1 किलोमीटर जाल्या बीच. आनी अशें करून तेणें केलां. हांव ऑनरेबल CMार रिक्वेस्ट करता की फक्त पेपराचेर दिले म्हूण करचें ना, तेजें प्रायमरी इम्प्लिमेंटेशन करून पळोवचें एक स्टेज एक स्ट्रेच आनी तितून भितर म्हाका दिसता 100% आमकां सक्सेस जातलो अशें रिक्वेस्ट करता. कित्याक हे हांगाच न्ही आख्खे गोंयच्या स्ट्रेचार हे बीच इरोजन आतां चालू आसा आनी फुडें आमकां जर ट्युरिजमाच्या एंगलान पळोवपाक जाय जाल्यार हेका हें करूंक पडटलें. स्पीकर थँक्यू. Because I rise to support this calling attention moved by Kedar Naik and I appreciate his concern. Because आज coastal erosion जरी तर चोयल्यार आणि sand loss particularly its impact today on local fishermen and the environmental stability. And that's because पावसा लागू हे जाता no doubt about it. Report कितले आहे तो नॉर्थ जाली आमी soil erosion जाता म्हणून उलयले पण स्पीकर म्हाका दिसता we cannot ignore the damage that is man-made or made by the government. Because a few days ago, Bombay High Court has given an order on the stay on the tourism department's project. They just stay there, which is a protected turtle nesting site. Anik contractors used heavy machinery to excavate these sand dunes, to uproot the vegetation in this CRZ 1A zone. And this is a clear environmental
destruction and a violation. So it is ironic today when we read it, the calling attention, on one side we have the ruling party MLA says we have to plant vegetation. On the other side, the tourism department seems to be of the other view. Speaker, it is not only about erosion. On the coast, man-made kitle disaster jate. One example I said the tourism department. Kitle sang hote. So there has to be strict implementations because this sand dune they are decorative nude. They are our coastal walls. Benzin sangil te bashi zait technology ha, but environmental friendly. आणि ज्या पद्धतीन म्हाका दिसता ट्री सॅपलिंग रोयले मागीर दुसरे ते ट्री कांड हे करून इट शुड नॉट बी एंटी एनवायरमेंट हे तुवें लक्ष घेवचें आनी कितें ना कितें हेचें सोल्युशन काडचें. येस स्पीकर सर, कन्सिडरिंग त्यांच्यानी सगळ्यांनी जी सजेशन्स दिल्या आणि टेक्नॉलॉजी जशें आमचे निलेश काबराल हांणी सांगला की डेल्ट्रास नेदरलँडची संस्था आणि लोकल हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमची जितकी सगळी डिपार्टमेंट्स आसा तांकां स्ट्रिक्टली हे सगळे फॉलो करपाक वेळ लायता वायल गिवींग द परमिशन्स. वी आर व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट दीस सँड इरोजन. तेजो जो आहा पळय हेजी पुराय जितके करपाक जाय पळय ते आमी घेता. बाब केदार नायक हांणी हाडलेल्या ह्या कॉलिगेटेशन पुराय सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटां वाडयता. आमी बाब केदार नायक हांणी जे कॉलिंग अटेन्शन हावजाच्या मुखार हाडले तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयच्या टुरिजम इंडस्ट्रीक रिलेटेड आसलेलो हो कॉलिंग अटेन्शन आसा. ताच्या खातीर सरकार ह्या विशयाचेर सिरियस आसा आनी हांवें जितकी डिपार्टमेंटां हांगासर म्हणजे CZMP आसतले किंवा बाकी एनवायरमेंट WRD आनी बाकी सगळी डिपार्टमेंट की आपल्या पर्यंत जितके ह्या सँड इरोजन जावपाक जायना म्हणून ज्यो प्रिकॉशन्स घेतले म्हणजे ट्रेडिशनल आनी बाय युजींग द अदर टेक्नॉलॉजी ऑल्सो विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हाजी जी सगळी बाकीची डिपार्टमेंट्स आसा हांकांय बी घेवन आमी एक व्यवस्थीत तेजो प्रपोजल रेडी करून आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन धाडटा कारण दीस इज अ बीग सब्जेक्ट तसो पळोवंक वचत जाल्यार आनी इन द लॉंग रन हेजें काम करपाक जाय. इट इज नॉट फॉर द शॉर्ट टर्म जशें आमी म्हणटा की आत्तां केलें आनी रोखडेच तेजे रिजल्ट आमकां दिसतले अशें ना स्पीकर सर. आमकां हाजो एक व्यवस्थीत म्हणजे NIVO हांगासर आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी आसा किंवा बाकी सगळ्यो ज्यो एजन्सीज जितक्यो हांवें सांगल्या त्या सगळ्यां कडल्यान एक स्टडी रिपोर्ट करून एक व्यवस्थीत प्रपोजलय धाडून दिता आनी आमच्या पर्यंत म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांनी बी म्हणजे नुस्तेकार आसतले किंवा टुरिजम स्टेक होल्डर्स आसतले हांच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. कारण आमी पळयता की आमी जितके आमचे बीच सांबाळून दवरतले तितके बरे टुरिस्ट हांगासर येतले. त्या खातीर आमीय बी सांबाळून दवरप ही सरकाराची जशी जबाबदारी आसा तशी होल लोकांची बी जबाबदारी आसा. ताका लागून आमी हे सगळें जर केलें जाल्यारूच इट इज पॉसिबल आसा. आमी दिल्ले आन्सर जे आसा वी आर कमिटेड फॉर दीस आन्सर आनी आमी आमचे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट WRD डिपार्टमेंट फिशरीज डिपार्टमेंट हे सगळे कमिटेड उरतले दिल्ल्या आन्सरा कडेन इतकें सांगता. एक नोडल एजन्सी अशें करून एकठांय जायना तेन्ना टुरिजम डिपार्टमेंट इट हॅज गॉन दे मेक अ कोऑर्डिनेशन एक टीम. एक्चुअली एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत CZMP जो आसा पळय न्ही हो एका नोडल एजन्सी डिपार्टमेंट आसा. दे आर वर्किंग विथ अलॉंग विथ ऑल द डिपार्टमेंट्स. ते ऑलरेडी काम करता. हाजेर वेगवेगळे रिपोर्ट्स जे आसा हे टायम टू टायम रेडी करीत आसा. म्हणून आमी म्हटलें इट इज अ मँग्रुव्ज आसतले, टर्टल नेस्टिंग आसतले किंवा बाकीचे सगळे हाजेर ऑटोमॅटिकली आमी सगळे जाण मेळून हेजे जॉयंटली काम करतात. त्या खातीर डेफिनेटली गव्हर्मेंट सिरियस आसा. इतकें जावं केदार नायक आनी उरलेल्या म्हज्या कलिग्सांक सांगपाक सोदता. सभागृहाच्या सदस्यांक एक निवेदन आसा. एक मिनिट निवेदन आसा की माननीय मुख्यमंत्री नियमीत ॲप म्हणजे AI अटेंडन्स ॲप लॉन्च करता. 4 वरांचे PSA हॉलांत सगळ्यांनी हजर रावचें. सभागृहाचे कामकाज 2:30 स्थगीत करता. AI अटेंड